ऑनरेबल श्री विजय सरदेसाय ऑनरेबल मेंबरान उल्लेख केला हे जे कितें तो जे म्हणटा ते लॉस ऑफ रेव्हेन्यू जे प्रत्येक वॉर्डान जाता वो पायलट बेसिसचेर केल्लो काय हेजे इम्प्लिमेंटेशन जालें काय ना आयजचे आतांच्या सीओ कडल्यान आनी डीएमए कडल्यान हांव तांकां रिक्वेस्ट करून वो रिपोर्ट केला काय ना वो रिपोर्ट खंय आसा हे पयलीं म्हायती काडूंक जाय वो रिपोर्ट जेन्ना पायलट बेसिसचेर जेन्ना तो घेतला ते पायलट बेसिसाचे खंय पेपर वर्क हा काय फायल ते संबंधित खंय हा कित्याक म्हाका तरी रिपोर्ट हांगा ह्या उत्तरां दिल्या तेजेर ना स्पिकर सर हांव एकूच हावजाक सांगूंक सोदता की आयज नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा दोन्ही सायडीक आमी जीआयएस मॅपिंग हे जे लॉस ऑफ रेव्हेन्यूचे उल्लेख करता बाब विजय सरदेसाय आमी जीआयएस मॅपिंग नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवाचे ऑलरेडी मुख्यमंत्रीन साऊथ गोवाचे अप्रुवल दिल्ले आसा नॉर्थ गोवाचे पूर्णपणे चालू जाल्ले आसा आमी हे जे बिचोली आनी पूर्ण नॉर्थ गोवान जे कितें घरां स्पिकर सर आमी खंयच लिगॅलिटीचेर आमी वचना फक्त रेव्हेन्यू जनरेशन मॉडेल महाराष्ट्र आनी परिसरांतल्या राज्यान सक्सेसफुली जे इम्प्लिमेंट केला हेज्या खातीर आमी ते आमी इम्प्लिमेंट केला म्हणजे आयजच्या दिसा रियल टायमान आमकां जे इन्फॉर्मेशन गावता आनी जी एरिया जी घराचे जेजेर एसेसमेंट ऑफ टॅक्स चेक करूंक जाय तेजेर मागीर खंयच वयर सकयल जावचें ना आनी ते डॉक्युमेंटेड आसतलें म्हणजे खंयचोय मनीस कोणाक जर सांगलें की हे जे रेव्हेन्यू जो आसा वो रेव्हेन्यू आमी कोणाचो वाचोवपाचो प्रयत्न करता काय आमी खंय तरी रेव्हेन्यू लॉस जातले इट वील बी अवेलेबल ऑन अ टीप ऑफ अ बटन इन दॅट पर्टिक्युलर म्युनिसिपॅलिटी हे जे उल्लेख केला बाब विजय सरदेसायान आय वील गिव हिम एन अश्युरन्स फर्स्ट ऑफ ऑल आय डोंट हॅव द रिपोर्ट. And if there is a report of any kind, let me at least go through the notings of file what is done. But we are in the process of doing that, and based on that, if that has been done at that point of time and it was supposed to be implemented in that particular ward, we'll assess and see what is to be done. Speaker sir, हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की सरकारा कडेन सरकारान पयशे मोडून केल्लो रिपोर्ट सरकारा कडेन ना. आतां हांव तुका एक सांगूंक सोदतां हो 100 पेजीचो रिपोर्ट आहा आनी हो एक आरटीआय एक्टिविस्टा कडेन आहा आनी स्पीकर सर हो रिपोर्ट कितें दाखयता हो रिपोर्ट दाखयता की त्याच एक वॉर्डान 700 अनऑथरायज्ड कमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंट आसात 300 अनऑथरायज्ड रेजिडेन्शियल इस्टॅब्लिशमेंट्स आसात. हांव विचारता मंत्र्याक 2 मार्केटां आहात स्लम एरिया फकीरबाद आझाद नगरी अशे खूब लोकेलिटीज आहा हावसिंग बोर्ड आहा जंय कसलोच एसेसमेंट जायना आनी गव्हर्मेंट क्वॉर्टरांनी जाल्यार कोण टॅक्सूच फारीक करना इवन गार्बेज टॅक्स फारीक करना. इतलो लॉस ऑफ रेव्हेन्यू जेन्ना जाता तूं आमकां उत्तर हांगा दिता की आनी एक जीआयएस सर्वे जातली म्हणून. स्पीकर जी जीआयएस सर्वे जाली ते जीआयएस सर्वेचेर हे फायंडिंग्स मेळ्ळा ताजे पयशे सरकारान दिल्या तो मंत्री नाशिल्लो हांव ताका तसो ब्लेम करना पूण हांव मागतां की हे आतां इतलें आसतना कॅन यू गिव मी एन अश्युरन्स दॅट यू वील नॉट इनक्रीज हावस टॅक्स on anybody in Margao pending this and you will revoke the recent garbage hike of 50% because who are paying? It is only the loyal taxpayer who is paying. The unauthorized illegal person is not paying. So taka kidak burden करता तू ते पेंडिंग दवरता म्हणून म्हाका अश्युरन्स दी. बिकॉज सर अश्युरन्स हांव एकूच दिवं शकता बाब विजय सरदेसाय अशे अश्युरन्स म्युनिसिपॅलिटीचे काय तांकां खबर आहा ते बी म्युनिसिपॅलिटीन सहभागी आहा ते म्युनिसिपॅलिटीचे कांय तेंचो अधिकार आसता हे काय खंय कडेन युनिफॉर्मिटी हाडपाची गरज आहा. म्हाजें इतलेंच तुमकां अश्युरन्स हांव दिवं शकता की जे कितें हो रिपोर्ट केला कितें जाला ह्या रिपोर्टाचो आनी तुमी जे म्हणटा की ऑलरेडी लास्ट टायम वी ब्रॉट अ अमेंडमेंट दॅट वॉट एवर दॅट हावस टॅक्स एंड अदर थिंग्स दॅट टू बी इनक्रीज फॉर कमर्शियल एंड रेसिडेन्शियल एरिया हॅज टू बी युनिफॉर्म and there has to be some sort of a limit on everything. But what the municipality has done and based on what you are talking about the report of one particular ward, Speaker sir, honorable member will appreciate both of them. He is a member of the one of the big municipalities and it is important that GIS mapping has to be done. आता GIS mapping फाटी कितें केल्लें एका वॉर्डान केलें आमी आतां दोनी सगळ्या municipalities आतां आमी कवर करता आनी most of the thing we will not allow. I can give you that assurance. We will not allow this duplication of works to take place by any municipality. We are going to also bring specific amendments to see that specific uniformity in the tendering process. As far as the tenders are concerned, otherwise every municipality has its own parameters to remove tenders. Everything will be streamlined and we will put it on in place. When you say that I should give you assurance on the floor of the House, Speaker sir, how can I give assurance, blanket assurance, without going and examining exactly what has happened in the past, who has done that report and what was the assessment, what you're talking about, the 50% thing. Once I go through from the DMA, I'll call you for a discussion, then we can see what is to be done. And this doesn't require assurance on the floor of the House. I can always take it administratively. Yes, sir. Last question. Speaker sir, एक minute. Last question. Speaker sir, yes. income जो आहा municipalityचो
एज पर दीस रिपोर्ट विल इन्क्रीज 4-fold into 4 times. 4 पटीन वाडटलो. टॅक्सेशन कॅन बी रिड्युस्ड टू हेल्प द ओवरबर्डन टॅक्स पेयर. हो रिपोर्टाचेर आहा. स्पीकर सर, हो रिपोर्ट जर सांडलो जाल्यार चूक म्हजी काय चूक तुझ्या डिपार्टमेंटाची काय चूक तुझ्या काउन्सिलाची कोणाची चूक तुम्ही रिपोर्ट घालता तुमचे कडच्यान शेणटा जाल्यार चूक म्हजी हांव लोकांचो रिप्रेझेंटेटिव्ह हांव लोकां खातीर मागता हांगा की जे लॉयल मनीस टॅक्स फारीक करता ताका पयशे कमी कर नाल्यार एम्बार्गो घाल. सर हांव एकूच अश्युरन्स श्री विजय सरदेसायक ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस दिवंक शकता की हे डुप्लिकेशन ऑफ वर्क तेंचे कडेन बी म्युन्सिपॅलिटी आशिल्ली ते म्युन्सिपॅलिटीचो अनुभव तेंचे कडेन आसा तेंचे कावन्सिलर आसा. मडगांव म्युन्सिपॅलिटी दोगां मदीं चलता. मडगांव म्युन्सिपल बाब दिगंबर कामत आनी बाब विजय सरदेसाय. हांव एकूच सांगूंक सोदता की म्हाजे पेक्षा चड अनुभव तांकां आहा की म्युन्सिपॅलिटीचे कशें वेव्हार कसो जाता तो म्हाजे पेक्षा चड. हांव आतांच 1 वर्स जालां आतां अर्बन डेव्हलपमेंट म्हाजे कडेन आसा पूण तेजे म्हणूनच हांवें तांकां सांगलें की डुप्लिकेशन आनी ह्यो सगळे युनिफॉर्मिटी हाडपाक ऑल द म्युन्सिपॅलिटीज गरज आहा. आनी हे सगळे आतां GISचे जे उल्लेख केला जे लॉस ऑफ रेव्हेन्यूचे आमी उलयता म्हणूनच नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा प्रत्येक म्युन्सिपॅलिटीची एरिया कवर जातली. कोणाक त्रास करपाक म्हणून न्हू स्पीकर सर पूण एकूच उद्देश हा की रेव्हेन्यू जनरेशन हे म्युन्सिपॅलिटीचे सेल्फ सस्टेन जावंक जाय म्हणून हे खंय तरी हे सर्वे जावंक जाय. आयज सकाळीच हांवें तांकां सांगलां की जो टॅक्स कलेक्शन ऑफिसर आहा कोणाचे कितले कितले कमी जे आसा खंय कडेन तुमी पळयतले की खंय म्युन्सिपॅलिटीन 16% कलेक्शन जाल्लें आसा खंय पळयतले की 24% जाल्लें आसा काही कडेन 50% क्रॉस जावन गेल्ले आसा. पूण स्पीकर सर हेजे खातीर सगळ्यांचे जे कोण आमदार आमचे कलिग्स आसा हावसान हेंकां सगळ्यांचे आमकां सहकार्य लागता. तेंची एक मिटींग घेवन आमकां ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां स्ट्रीमलायन करचे पडटले नाजाल्यार जावचें ना स्पीकर सर. तेणी ते ऑनरेबल मेंबरान सांगले की GIS मॅपिंग ते केले ते कोणी केले आतां आमी सोदता. म्हजे कडेन आहा न्ही हांव दिता तुका रिपोर्ट तुजे कडेन आहा जाल्यार ती कॉपी आनी नोटींग बरोबर हांव मंत्री आतां हांव दिता ताका दिता हाडून दिता. स्पीकर सर म्हाका हांव ताका रिपोर्ट दिता आनी हांव ताका हे ऑन रिकॉर्ड म्हजी फायंडींग सांगता. म्हाका अश्युरन्स जाय की ही वील कंडक्ट अ इन्क्वायरी इनटू द मिसिंग रिपोर्ट. हाऊ युअर रिपोर्ट्स गॉट मिसिंग? I have no. You don't want to conduct inquiry? I don't have. No, I have conduct inquiry. I have not completed. What I am telling honorable member Vijay Sardesai is that I have nothing, no personal agenda here. If he wants me to conduct an inquiry, I will conduct an inquiry, and next session I will place it on the table of the House. Speaker sir, एक minute. Speaker sir, माझं तू फक्त GIS मॅपिंग केले आणि ताजे फायंडिंगाचेर एक्शन घेतली ना जाल्यार इट इज वेस्ट ऑफ मनी. Speaker sir, it is a waste of public fund. I have ताणे सांगले न्ही I have very categorically. तो आता करपाचो आहा फुडें. ताणे सांगले न्ही. येस दिगंबर कामत. स्पीकर सर हांव एकूच मिनीट घेता की आतांच ऑनरेबल मेंबरांनी हाडला. हांव आतां म्हायती तरी काडटा कितें चल्लां तें हे खंय केलें कितें म्हायती काडून पयलीं येवपाक जाय न्ही. जे आधाराचेर म्हायती आतां कसो काडटा ज्या आधाराचेर तो आमचो तो रिपोर्ट तो म्हणटा बाब विजय सरदेसाय म्हणटा की तो जाल्लो तेजे नोटिंग्स पळोवन आमी मागीर कशें इम्प्लिमेंट करपाची कितें इन्क्वायरी करपाची. नो इन्क्वायरी डेफिनेटली जातली. ते रिपोर्ट केन्ना खंयच्या काळार तो चालू जाल्लो हे सगळे गोश्टी म्हायती काडून तेजेर डेफिनेटली कारवाई करपाची गरज आसा. येस नोव्हेंबर 17 जाल्लो आनी जानेवारी 18 रिपोर्ट उलयात तुमी. ऑनरेबल मेंबरान सांगता तशें सर्वे जाल्ली ही खरी गजाल आनी सर्वे करतकीर एका वार्डाचो करतकीर सगळे म्युन्सिपालिटीचे करपाचें आशिल्लें तें कितें जालें ते केलें ना जाल्यार कित्याक केलें ना आनी केलो जाल्यार तो रिपोर्ट आसल्यार कळटलें एक्झॅक्ट पोजिशन कितें म्हणटा. दुसरें स्पीकर सर आतां मिनिस्टरान सांगलें की GIS मॅपिंग सगळे गोंयभर सगळ्या म्युन्सिपालिटीचे करता. ताका टायम बाउंड प्रोग्राम कितें मिनिस्टरान ठरयला काय स्टार्ट करतकीर तें वर्सभर चलपाचें हें म्हाका एक सांगचें. आनी दुसरें स्पीकर सर आतां टॅक्सीस पळय आसतात आतां हांव ताजो रिप्लाय पळयतालो थोडे कडेन अमके % वाडयल्या थोडे कडेन दुसरे वेगळे वेगळे पर्सेंटेजीस प्रत्येक म्युन्सिपालिटी वाडयता. वाय नॉट अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर सीज दॅट देर इज अ रॅशनलायजेशन ऑफ टॅक्सीस. ए क्लास म्युन्सिपालिटीक बाबा ही पर्सेंटेज वाडोवपाची B क्लासाक ही पर्सेंटेज वाडोवपाची C क्लासाक ही पर्सेंटेज वाडोवपाची अशें जर रॅशनलायजेशन करत जाल्यार सगळ्यांक बरें. नाजाल्यार प्रत्येक वाडे कितें वाडटा ती म्युन्सिपालिटी वाडयता ही म्युन्सिपालिटी कमी दवरता अशें जावचें न्ही. So will minister say that there will be a rationalization as far as taxes are concerned? Because sir, I totally agree with the honorable member Shri Digambar Kamath is that there should be a rationalization of taxes in every municipality. Class A, Class B. कालच चर्चा झाली की कित्याक rationalization ना हे rationalization करपाची गरज आहा.
खूब कायदे अमेंड करपाची म्युन्सिपालिटीन गरज स्पीकर आहा सर केन्ना केन्ना रॅशनलायझेशन बसून घे नाका म्हणटा केन्ना ताचा केन्ना आन्सर ताका मेळून दी. रॅशनलायझेशनाचें उतर आयज क्लास ए क्लास बी क्लास सी एकूच आयज पयर अमेंडमेंट हाडले ते दाखयताले की तुमी आतां एक युनिफॉर्म मॅनर इन वीच द कमर्शियल एरिया एंड द रेसिडेन्शियल एरिया यू कॅन इन्क्रीज द वेर टॅक्स इज दॅट स्पीकर सर एक बिल ह्या हावसात पास केल्लें आमी सपोर्ट केलो कित्याक म्युन्सिपालिटीचो रेव्हेन्यू वाडटलो म्हणून शॉपाचें आसा म्हाजे कडेन ते कितें जालें वाय दॅट नोटिफिकेशन इज नॉट कमिंग स्पीकर सर hours were given to the government to fix the rate. The notification is already the law that was passed is already gazetted. It is already gazetted. No, it is not. No, It is somebody has challenged it or something is there. No, I will check with honorable. I will check with the department and I will find out and I will intimate the member during the course of this session itself. But I totally agree with him on the aspect of grade A, B, and C that there should be uniform tax policy. We will make sure that we do. Bill you verify, no? Yeah, I'll verify. Let's start question number 2. Chandran Chitte. Start question number 3. Cruz Silva. Speaker, sir, I may be permitted to question number 3A. 3A. Forest Minister. Because as per what has been circulated to the members. Speaker, sir, आमचे भुरग्यापण म्हण ल्हान आसतना आमकां एक मेमरीज आहा आमी पिकनिकेक वयताले आनी फॅमिली बारा वयताले वा स्कुला बारा वयताले आनी एक स्पॉट आहा म्हणजे तकलें आतां बोंडला आनी थिंगा आमी बिकॉज ऑफ द नॅचरल ब्युटी आनी थिंगा एनिमल्स आहाय म्हूण पूण कांय वर्सां जालीं लोकांचें परसेप्शन थिंगा वचपाचें देंवलां आनी लोक थिंगा वचपाक रिलक्टंट दिसता ते वचपा थिंगा पूण वन रिजन इज द क्वॉलिटी ऑफ zoo management and more restriction on display of animals and how they are maintained. Speaker, sir, Central Zoo Authority of India has laid down process of managing zoos, which as per my reply, government is about to follow. Speaker, sir, my first question is, on an average, how many visitors visit Bondla Zoo and whether there is any bus arrangement to visit the zoo from various cities of Goa? Because sir, I don't have the exact figure. It is given to me, but I don't have the exact figure that number of people that visit the Bondla Zoo on a daily basis. It is there. I'll give it to you just now before I complete the questionnaire. But what is your specific question? I read your question. What is it that you want to know? You want to say that it is not... कितले थिंगा visitors येता आनी buses बी आहा arrangement from city तो थिंग येवपाक special buses arrangement बी आहा. Speaker sir, ना arrangement खंयच्यान व्हरपाक म्हणटा तो? तुमच्या सिटीसान बोंडला येवपाक. ना सिटीच्यान काय अरेंजमेंट ना बोंडला वचपाक. लोक आपुणूच थंय वयता आनी तुजो प्रश्न कितें एक्चुअली तूं म्हाजे कडल्यान कितें जाय? म्हाका जाय कितें आतां विजिटर्स कितले येता थिंगा? तेच सांग. ऑन एन एवरेज. येतले. विजिटर दिता हांव नंबर. एक्झॅक्ट नंबर ऑफ विजिटर्स पर डे यू वॉन्ट. That come to. I'll give it to you just now. You ask your question, I'll give it to you just now. Speaker sir, म्हाका रिप्लाय मेळटे पळय मास्टर प्लॅन फॉर बोंडला झू वॉज एप्रूव्ड बाय सेंट्रल झू ऑथॉरिटी पूण म्हाका रिप्लाय दिता आसतना तो मास्टर प्लॅनाक कॉपी दिलो ना बरें आसलें म्हाका दिलो जाल्यार तेजी कॉपीची सो स्पीकर सर कॅन मिनिस्टर बी प्लीज टू स्टेट फ्यू हायलायट्स ऑफ द मास्टर प्लॅन फॉर मॅनेजिंग बोंडला झू दॅट इज एप्रूव्ड बाय सेंट्रल झू ऑथॉरिटी कितें स्पीकर सर ऑनरेबल मेंबराक जाय आशिल्लें की टोटल नंबर ऑफ विजिटर्स आमकां हें फिगर म्हाजे कडेन जो आयला is per year the number of people who visit as of 20 to 23 is around 80 and odd thousand per year I think this is. Because master plan for Bondla Zoo as a कितें highlight करपाक जाय approved जाला तो master plan already approved केला स्पीकर सर ओवरऑल मास्टर प्लॅन जो करपाक जाय तुमी जे म्हणटा ते एब्सोल्युटली सारकें आहा की हे जे अपग्रेडेशन करपाक जाय बोंडला झू अपग्रेडेशन करपाची गरजूच आहा हे बोंडला झू स्पीकर सर आमची चर्चा डिपार्टमेंटान जाल्ली आसा केंद्र सरकार कडेन बी आमची चर्चा चालूच आसा ह्यो ज्यो अपग्रेडेशन जे म्हणटा वन टायम अपग्रेडेशन करपाची गरज आहा आमी जे पीसमील आमी जे करता आमचे कडेन ज्या तरेन फंड येता त्या तरेन आमी जे पीसमील आमी करपाचो आमचो प्रयत्न म्हाका दिसना तेज्यातल्यान आमी त्या तरेचें परिवर्तन थंय करूं शकतले तुमचो जो उद्देश आहा की दीस शूड बिकम अ स्पॉट वीच इज व्हेरी अट्रॅक्टीव विथ ऑल द फॅसिलिटीज अँड वी शूड मेक इट वन ऑफ दॅट युनीक जस्ट लायक मुंबय बायकला झू वीच हॅज बीन एब्सोल्युटली ब्युटिफुली डन आमी तेच चर्चा केल्या PCCF आनी आमी पयर चर्चा करताले की आमकां फुडें वचूंक जाय पीस मिलान तुमी कांय गोश्टी करूं शकता पीस मिलान आतां पयर आमकां कोणी सांगलें की
आमी एनक्लोजर्स ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमी करपाक शक्य पूण मास्टर प्लॅन जो आमचो ऑलरेडी मास्टर प्लॅन एप्रूव जालो तो copy मास्टर मेळटली? प्लॅन अप्रूव जावन आयिल्लो आसा. त्या मास्टर प्लॅनच्या अनुसार आमकां मिनिमम स्पीकर सर आमकां 100 ते 150 कोटी रुपया जाय हे इम्प्लिमेंट पूर्णपणे करपाक एका झटक्यान जर करूंक जाय जाल्यार. पूण ते एका झटक्यान जावपाचें ना. इट वील हॅपन इन फेजीस. बट दीस इज वॉट दॅट इज बीन अप्रूव्ड. आमचो मास्टर प्लॅन अप्रूव जावन आयिल्लो आसा. सर, third question, sir. Sir, eco tourism complex on Bondla, it is in a working condition. हांव तुका एक फ्रँक सांगता की जे तूं म्हाजे कडल्यान तुवें प्रश्न विचारूंक ना, पूण म्हाजे कडल्यान तुका फ्रँक उत्तर जाय जाल्यार परिस्थिती थंय बिकट आहा. ते ओवरऑल तेजे वेगळ्या तरेन आमकां ते रेनोवेट करून रिफर्बिश करपाची गरज आहा. जे तुज्या मनान आहा, जे तूं म्हणटा की भुरग्यांक खरेंच त्या तरेचे फेसिलिटीज थंय गावंक जाय, त्या दर्जेचे फेसिलिटीज करपाक हे मास्टर प्लॅनच्या आदाराचेर फेज मॅनर आमकां फुडें वचूंक जाय. पूण परत एकदां सांगता, स्पीकर सर, बोंडला म्हणटा पयलीं सगळीं भुरगीं ल्हान आसतना प्रत्येकाक दिसता की थंय वचूंक जाय. आनी एक जर आमकां खऱ्या अर्थान जर कितें थंय करूंक जाय, आमकां खंय तरी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान, डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान विचार करचो पडटलो की आमी पयशे खंयच्यान आमी हें करतले. पूण हांव एक सांगूंक सोदता तुमकां की आमी हें करपाक म्हणून फुडें सरल्या. आनी थंय फावंडेशन म्हणून आमी बोंडला जूचो फावंडेशन म्हणून आमी विदीन द आमचे कायद्या प्रमाणे आमी एस्टॅब्लीश केल्या. म्हणजे फाल्यां आमकां जर पयशे कोण जर येता, कोणाक जर आमकां जे कॉन्ट्रिब्यूट करूंक जाय, कॉर्पोरेशन आमचो ट्युरिझम कॉर्पोरेशन आसूं आनी कोण आसूं, तांकां जर दिसता की तेंचे कडेन टायअप करून थंयच्यान आमी पयशे ट्रान्सफर, फावंडेशन आमी स्थापन केल्या. आनी ह्या फावंडेशनच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता की कितलेय अशे लोक आहा जे झू खातीर एनिमल लवर जे आहा, ह्यो व्हडल्या प्रमाणान व्हडल्यो कंपनीचे CSRचे अंडर ह्या इशूचेर ते पयशे सरकाराक दिवपाक तयार आसतले. हे फावंडेशन पयलीं आमचे कडेन नाशिल्ली. हांव जेन्ना मंत्री जालो तेन्ना आमी सांगलें की जर कोणाक अडॉप्ट करूंक जाय विदीन द ऑथॉरिटी, ट्रान्सफर बी कांय कोणाक जायना, अडॉप्ट करूंक जाय, जर वेगळ्या तरेन आमकां पयशे रेज करपाक म्हणून संदी गावतली म्हणून हे अडॉप्ट आमी हें केल्लें आसा. एक मेन कमिटी आसा आनी तेजी सब कमिटी वील बी हेडीड बाय द PCCF. पूण हें केल्यार म्हाका दिसता की खूब प्रमाणान आमकां फुडें वचूंक आमकां शक्य जातलें. पूण बाब क्रूज जे सांगला स्पीकर सर, खूब गरज आहा की बोंडलाचेर लक्ष दिवपाक आनी बोंडलाचे एक वेगळे तरेचो थंय परिवर्तन आनी एक वातावरण थंय तयार करपाक. आनी हांव तुज्या बरोबर इन फूल कन्करन्स आहा की गरज आहा तें करपाक. आयज पर्यंत हांव गेल्या वर्सभरान आमचो प्रयत्न चालू कांय गोश्टी सरकारा कडल्यान आनी केंद्र सरकारान करून घेवपाक. पूण तितकें कांय म्हाका यश गावोंक ना. यश गावोंक जाय जाल्यार हे गोश्टीचेर तुवें जे कितें तुजे प्रश्न आहा तेज्या भरून भरपूर दिता. उलोवपाक तुका जाय तें हांव सांगूं शकता. पूण म्हाजे कडेन सद्या टायमलायन ना. पूण जे पयशे आमकां येता आनी ह्या फावंडेशनच्या माध्यमांतल्यान कांय लोकांनी इंट्रस्ट दाखयल्ले आसा की सरकाराक आमी पाठिंबा दिवपाक त्या फावंडेशनच्या माध्यमांतल्यान हे आमकां सपोर्ट करपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. पूण आसल्यार आमकां बरें जातलें की एक फेज मॅनर आमकां फुडें वचपाक. थँक्यू. Speaker sir, is the minister aware that the Ministry of Environment, Forest and Climate Change has come out with a policy in 2020 for PPP to upgrade zoos in India? There is a central zoo authority and TERI. They've presented a report called Economic Valuation of Ecosystem Services. Speaker sir, they are saying, Government of India says that this is to enhance the interaction of wildlife and humans. In the first budget, when his wife was declared to be the corporation, that time there was talk of upgradation of zoos even on PPP. Now you have suddenly changed the gear. When you want to make our hospital in this thing, you go, you give this of PPP. एक मिनिट तुझा प्रश्न कितें आसा? ना ना हांव एक बाब विजय सरदेसाय सांगूंक सोदता की हांव बरो वाचता आनी ते प्रश्न तेणी विचारल्यार कदाचित कांय तो म्हणटा आसूं येत, पूण विदीन द फ्रेमवर्क्स आनी तेंचे ऑथॉरिटीचे वेगवेगळे गायडलायन्स आहा, त्या गायडलायन्साच्या आदाराचेरूच ते करूं शकता. म्हणून आमी ते फावंडेशन केल्लें आसा. जर फाल्यां कोणाक फावंडेशन जालें चॅरिटेबल. आय एम टॉकिंग ऑफ अ बिझनेस PPP. यू ऑल आर टेकिंग PPP एवरीवेअर. जे बाब विजय सरदेसाय म्हणटा की हे पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपचे कितपत पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिप बोंडला झूचे म्हाका दिसना की ते तुमी त्या तरेन जर तेंचे कडेन खंयचो सेक्शन ते ऑथॉरिटीचे अंडर आहा म्हाका ते वाचून दाखयचे, कित्याक म्हाका काय म्हाजे नजरेक येवंक ना. हेच सांगता मरे तुका. आनी कितें आहा स्पीकर सर की सांगपाक सोंपें आसता, पूण वायल्ड लायफ सँच्युरी आनी वायल्ड लायफ सँच्युरीचे संबंदीत जे कितें विशय आसता तेजो कायदो बी वेगळो आसता.
हांवें बेश्टे हावजान जर सांगलें की ह्या तरेन अपील करतले तशें हांव करूं शकना. स्पीकर सर हे पहिले हांवें इंजिनाचे मॅटर आहे. सर आयकून घेयात ताजें. ना जायत्यो गोष्टी आयज कम्युनिटी एम्पावरमेंट खातीर आमी जर खंय ते टेंट्स बी घातले आमच्या पयशांतल्यान, पण कम्युनिटीक हँडओव्हर करपाक पावर आहा, पण भायल्या मनशाक ते हाडून चलोवपाक म्हाजे कडेन पावर ना. आणि मेन म्हणजे जर PPPचो उल्लेख करता बाब विजय सरदेसाय की झू ऑथॉरिटीचो कायदो कितें, म्हाका जें कितें ब्रिफींग गावता जे बेगीन हांव कंटिन्यूस म्हाजे पयलींच्यान प्रयत्न आहा की आमकां हे बोंडला झू खंयतरी एका दर्जेचेर हाडपाक जाय. आणि बाब क्रुजान जायते प्रश्न विचारले ते सारके आहा तो ते विचारूंक सोदता आनी जे सांगूंक सोदता ना कोण म्हणटा. आय अग्री विथ हिम टोटली दॅट दीस हॅज बीन इतले वर्सां बाब इट्स इन 69 जेन्ना ते घातलेले झू तेजे उद्देश कितें आशिल्ले. लकीली तेन्ना ते सगळे पयलीं एका काळाक सगळे भुरगे वयताले स्कुलाचे भुरगे, पूण आयज परिस्थिती त्या लेवलाचेर परत तेजे पेक्षा फुडें बाकीच्या राज्यांत केल्ले आसा. आमच्या राज्यान एका वर्सान परिवर्तन काय हांव करूं शकना, पण परिवर्तन करपाक आनी पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपाचे जे कितें उल्लेख बाब विजय सरदेसायन केले त्यांनी म्हाका सेक्शन वाचून दाखयचे PPP खंयच्या मोडार हांव व्हरूं शकता. स्पीकर सर श्री दिगंबर कामत. वाचून दाखयता न्ही ताका. श्री दिगंबर कामत. Question number 4. There is no, see, they Question are number 4. thinking in terms of upgradation. Question number 4. Your ministry with Zoo Authority of India. Yes. So just Question number check 4. whether that is there. I'll check, Speaker, sir. Speaker sir, I may be permitted to ask start LAQ number 4B. Question number 4B. Sir, as per what has been circulated to honourable member. Speaker sir, वो क्वेश्चन गेल्ली 5 वर्सां 5 किंवा 7 वर्सां जाल्यार आमी कंटिन्युअसली असेंब्ली रेज करता आनी दिस इज रिलेटेड टू ऑल द MLAs हू रिप्रेझेंट म्युनिसिपल कावन्सिल्स. कारण प्रत्येक म्युनिसिपालिटीक इवन काणकोणच्या म्युनिसिपालिटीक म्हाका हांगा हें दिला रिपोर्ट दिला 34 एम्प्लॉईज आर वर्किंग ऑन डेली बेजीस ऑर कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आनी केन्नाच्यान काम करता. स्पीकर सर हो चार्ट पळयलो जाल्यार तुमकां दिसता थोडे वर्कर 2001 आसा, थोडे वर्कर 2002 आसा, 2004 आसा. आनी ह्याच हावसा भितर आमकां पयलींचे चीफ मिनिस्टरान एश्योरन्स दिल्लें जेन्ना रेज केल्लें तेन्ना की 4 दिसां भितर फायल क्लियर जातली म्हणून. कारण एक कमिटी अपॉयंट केल्ली 3 जाणांची, त्या कमिटीन रिपोर्ट दिलो, म्युनिसिपालिटी कडल्यान नांवां मागोवन घेतलीं आनी तरी आसतना उरलें. गेल्ले असेंब्लीक स्पीकर सर डिमांडाचेर उलयता आसतना आय हॅड रेज विथ द अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आनी ताणें रिप्लाय कितें दिलो की 7 वर्सां पर्यंत जे पळय कोण कंप्लीट जाल्या तांची नांवां सबमीट करपाक लायता आनी वी वील टेक ए डिसिजन टू रेग्युलरायज इट. आतां आज जो रिप्लाय दिलो म्हाका तो वेगळोच कितें तरी उलयता. हावेवर देर इज ए सुप्रीम कोर्ट जजमेंट ऑन टेम्पररी कॉन्ट्रॅक्च्युअल एम्प्लॉय. आय एम नॉट एबल टू अंडरस्टँड दिस बिकॉज कितें आसा तुमी एक फाटी ठरयलें एश्योरन्स घेतलें आनी हाचे पयलीं केल्या म्युनिसिपालिटी वर्कर्सांक खूब फाटी पयलीं सुद्दां केलें. हांव कावन्सिलर आशिल्लो 85 इवन एट दॅट टायम गव्हर्मेंट हेज टेकन ए डिसिजन एंड अलाउड दॅम. म्हणजे मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट आसा की सगळो डेटा तुमच्या डायरेक्टरान मागोवन घेतला फ्रॉम ऑल द म्युनिसिपालिटीज आनी ताणें घेता आसतना 7 वर्सां कंप्लीट केला तो घेतला. स्पीकर सर आज म्हजो आनी एक रिप्लाय आशिल्लो क्वेश्चन आशिल्लो फॉरेस्टाचेर. फॉरेस्ट मिनिस्टरा कडेन आहा आनी तातूंत भितर म्हाका रिप्लाय कितें आसा की जवळ जवळ एक 200-300 स्टाफाक टेम्पररी स्टेटस दिला विच इज गुड. इतले वर्सां काम करून तांकां एटलिस्ट टेम्पररी स्टेटस तरी दिला 2007, 8, 11, 12 विच इज 309 जाणांक तांणी टेम्पररी स्टेटस दिला. आतां हांचे कितें फ्युचर कितें स्पीकर सर? वील मिनिस्टर मेंटेन हिज एश्योरन्स विच ही हॅड गिवन ऑन द डे ऑफ द डिमांड? सर पयरूच हांव वाचतलो की मुख्यमंत्रीन कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफाचेर एक स्टेटमेंट केल्लो हावजान. हांव तो स्टेटमेंट काय कॉन्ट्रडिक्ट करूं शकना. आनी मेन म्हणजे कितें की मुख्यमंत्रीन जेन्ना स्टेटमेंट दिला तुमकां अश्युरन्स जाय ते हांगा आतां इतलें भरला आनी नांवां हाडपाक गेल्यार मागीर ते आनी डॉक्युमेंट हाडचे पडटले. प्रत्येक म्युनिसिपालिटीन जो कोण कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आसा स्पीकर सर 5 वर्सां जावन 7 वर्सां जावन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आमी ऑलरेडी घेतलेले आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ऑलरेडी कांय प्रमाणान आमी केल्ले आसा तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवन तांकां बाकीच्यांक बी दिवपाची गरज आसा. ते ऑलरेडी प्रपोजल आमी गव्हर्मेंटाक धाडला. तुमचो जो विशय जो आहा जे 5 वर्सां जावन बाब दिगंबर कामतांचो विशय काडला ते 5 वर्सां जावन हांव डायरेक्टर DMA हांगा उत्तर खंयचें येवं तुमकां सांगल्या प्रमाणे लास्ट हांव ताका आतांच हांगा तो आसा प्रेझंट ऑफिसर्स लॉबीन. हांव ह्या फुडल्या विकानूच हांव प्रपोजल हांव सरकाराक धाडून दिता. मागीर तुमी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून आमी सरकाराची पॉलिसी कारण पर्सनल डिपार्टमेंट थंय लागता. हांव म्हाजे कडल्यान एक प्रपोजल पॉझिटिव्ह प्रपोजल की 5 वर्सां जावन जे कामगार जे आसा
हांकां एक वेगळ्या तरेचो स्टेटस दिवपाची गरज आहा, कित्याक तांकां बी सिक्योर करपाक जाय. हे हांव अश्युरन्स हावजाक दिता आनी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून हे फुडल्या सोमार पर्यंत डायरेक्टराक हांव डायरेक्शन दितलो की हे जावंक जाय. प्रत्येक म्युन्सिपालिटीचो कॉम्प्रिहेन्सीव प्रपोजल एक कंबायन करून सरकाराक धाडून दिवपाक. स्पीकर सर, हांव मिनिस्टराक पयलीं म्हणजे आय थँक हिम बिकॉज ताणें 2 वर्सां कमी केली. गेल्ले खेपे ताणें 7 वर्सां सांगिल्ली, पूण एक बरें केलें ना ताणें. हांवें 2 वर्सां बी काय ना, त्यांनी मागला तशेंच ते वयतले ते प्रपोजल. 5 वर्सां. बाब दिगंबर कामत सांगला You said 7 वर्सां. हांवें 5 वर्सांचे हांवें फॉरेस्टाचो विशय काडला. ना. फॉरेस्टाचो विशय की 5, 7, 8, 10, 12 वर्सां भुरगे काम करता स्पीकर सर. तेंचेर न्याय जावंक जाय. पूण हावजान जेन्ना हांव उबो आहा आमकां बी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून ते फुडें व्हरपाची गरज आहा. कारण मुख्यमंत्रीचे स्टेटमेंट पयर हांवें वॉट्सॅपाचेर पळयलो की मुख्यमंत्रीन सांगलेलें आसा की कांय कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफाची संबंदीत एक स्टेटमेंट केल्लो. हांव त्या स्टेटमेंटाचेर कॉन्ट्रडिक्टरी हांव स्टेटमेंट करूं शकना. पूण हांव मुख्यमंत्रीक आनी सरकाराक जे तेंचे मनान आहा ते तशेंच म्हाका दिसता की 5 वर्सां कट ऑफ जावंक जाय. ते 5 वर्सां फॉरेस्टान आमी केला ते त्याच म्युन्सिपालिटीचे करून सरकाराक धाडपाचें काम हांव सोमार पर्यंत करता. थँक्यू श्री विजय सर. स्पीकर सर, इज द मिनिस्टर अवेअर? स्पीकर सर, आज मिनिस्टरान मुख्यमंत्र्याक बी धाडपाक गरज ना. आयचे दिसाक तो अनिल कुबराभूषण एक दिन का मुख्यमंत्री तो इज लिडर ऑफ द हाऊस टुडे. सो डायरेक्ट त्याच्यान दिवपाक हे पयलीं तेका आतां बाब विजय सरदेसाय परत बरें, question विचारता मरे. आसा दिल्ली आनी ते परत हे सांगा. जाल्यार जस्ट टेक इट एज अ जोक. स्पीकर सर, आर यू अवेअर that in Margao municipality, data entry operators are being appointed through the Goa Employment Society in violation of your rules? 10 data entry operators who are relatives, sons and daughters of the councillors are appointed. Will you conduct an inquiry or should I go to the court? Because Tell me this. Honorable member has asked the question and answered it himself only. No, should I go to the court? No, he has asked a question and he has already answered the question himself. He only has to have that answer. The reason why I am saying this is Goa Human Resource Development Corporation, I have no jurisdiction over it, how the recruitment takes place. I can hold an inquiry. Municipality is paying their salary. Even if the municipality is paying their salary, he has to take up this issue with the GHRDC. It has nothing to do with me or the municipality. I have no. So will you allow this to continue? Ullas Swekar. Will you allow this to continue? Ullas Swekar. You have no control over your department. Speaker sir, what honorable member is saying, I have to look at what the line of jurisdiction is. तुका देवान बी सांगला. म्हाका देव म्हाका सांगताच. अशें कर म्हणून सांगता, डिपार्टमेंट सोड म्हणून सांगता की सगळे गाडे हातान बसून घ्या. कितें उलयता स्पीकर सर बसून घ्या. टॅक्स पेयर्स मनी इट इज. देवाचो विषय असेंब्ली न्हू. हांव स्पिरिच्युअल मनीस, हांव देवाक मानता. अरे देव तो देव न्ही रे. जय सरदेसाय. तो देव न्ही रे. जय सरदेसाय बसून घ्या. म्हाका दिसता की बाब विजय. Will DMA approve this proposal? जय सरदेसाय. Speaker sir, I want to just clarify this with honorable member that this is a jurisdiction of the GHRDC. I have to. DMA permission is I required. have given permission to. Without DMA permission, to the municipality to give a particular approval of a particular kind, but that recruitment procedure is not with me. Yes, Ullas Swekar. You will approve it? Ullas Swekar. Approve it? This is the question. Ullas Swekar. Speaker You approve it? I will check on it. What has happened? प्रश्न विचारा तुमचो. स्पीकर सर, येस. जे म्युन्सिपालिटीन डेली वेजीस काम करपी जे कामगार आसा हे मडगांव आनी नावेली हे जवळ असल्या कारणान चडशे लेबर हे काम करपी हे म्हाज्या मतदारसंघात रावता आनी त्यांची फॅमिली सदांच आमचे कडेन येता आनी सांगता की आमी 5 वर्सां 7 वर्सां हालीं काम करता टेम्पररी. आमच्या फॅमिलीचो मेंबर जो जी गार्बेज कलेक्ट करता खरोखरच खूब त्यांची परिस्थिती बिकट आसा आनी ते सकाळी संक बी अशें वचोन जे काम करता मडगांवची गार्बेज सगळी एक करता. अशा लोकांक आमच्या मिनिस्टरान जाता तितले बेगीन तांकां फिक्स करपाची गरज आहा. कारण ते खरोखरच हे मडगांवच्या गांवांत हे जे लेबर आसा ते मेळना पूण ते बाबडे काम करता गेली कितलींशीं वर्सां आनी ते चडशे म्हाज्या मतदारसंघात रावता. त्या खातीर मिनिस्टरान तेंचेर विचार करचो. I will take cognizance, Speaker sir. श्री डॉक्टर चरंगा शेट्टी. ह्या कामगारा खातीर एक कमिटी 2017 सीएमान म्हाका दिसता रिकमेंड करून एक कमिटी अपॉइंट केल्ली की कमिटीन स्टडी करपाचें आनी ते कमिटीन मागीर रिपोर्ट सबमीट केल्लो. ताचेर कितें मिनिस्टराक ते कमिटीचे ते रिपोर्ट जो सबमीट केल्लो स्पीकर सर आतांच जायते हांवें ऑलरेडी सांगला स्पीकर सर तो आनी कमिटी कितें रिपोर्ट केला ते ऑलरेडी जाले ते विशय.
आता आम्ही ठरवल्याप्रमाणे अश्युरन्स दिल्याप्रमाणे सोमवाराच डायरेक्टर DMA कडल्यान फायल क्लियर करून हांव धाडून दिता सरकाराक. Start question of 5, Sri Venji Vegas. Speaker, sir, I would like to go for 5B, files processed under section 17(2). 5B. Speaker sir, answer is as per circulated to honourable member. Okay, Speaker, sir, answer, madam. I just want to know on the floor of the House from the honourable minister that all the survey numbers that are corrected under 17(2), were they settlement according to RP 2001? And what was the base plan to understand these corrections? And how did the government establish that the zoning of these plots was inadvertently and there was an error? Speaker, हांव चड ह्या विशयाचेर हांवें ऑलरेडी मेंबराक सांगला, फोन करून सांगला की हो विशय जो आहा ऑलरेडी कोर्टान हियरिंग ट्युजडे. तेका जर कितें स्पेसिफीक जर विचारूंक जाय, कितें स्पेसिफिक्स आहा तुजे ते विचारपाक क्लॅरिटी दिवंक जाय ते स्पेसिफिक्साचेर. पूण जनरली हांवें जे हांगा कितेंय उलयल्यार फाल्यां परत ते रिफ्लेक्ट जातले. हांव तेजेर कांय उलोवंक सोदिना सेक्शनाचेर. तेका कितें विचारूंक जाय, एक करेक्शन बी ते आमी केलो, कायदो केलो, ते आतां जज इट इज मॅटर इज बींग इज ए क्वेश्चन इन कोर्ट. सो लेट इट गो. बट एज फार एज यू वॉन्ट एनी स्पेसिफिक थिंग, यू टेल मी, आय विल गिव यू अ स्पेसिफिक आन्सर. Okay, I will put up all my 3 supplements. Can the government produce proof that these lands were wrongly zoned in RP 2021? And who made the error? This is my second question. The third one is, if these are errors carried out by the town planners, who are you demanding, why are you demanding the fees for these corrections? If government has made an error, should not the government pay for it? How is the government to prevent everyone in Goa from claiming the zoning and the plot if there is an error? So these are my 3 questions. Mantrin sangla ki the matter is in court. I think the House is supreme. We need to have some kind of an answer, because कोटा आशिल म्हणून आणि काय आन्सर दिना सो कसं जातलें स्पीकर सर? यू एटलीस्ट गिव अस अ अंडरस्टँडिंग कितकोन कंपॅरिझन जालें. Yes, बसून घ्या. जे एनेक्स्चर आहा आणि जे सर्वे नंबर्स आहा, लेट मी कंप्लीट, जे सर्वे नंबर्स आहा, प्रश्न विचारला पण आन्सर दिवून पहिले. प्रश्न आन्सर प्रश्न जे सर्वे नंबर्स आहा, दुसरो प्रश्न विचारतो. दुसरो प्रश्न विचार. दोन सर्वे नंबर्साचे करेक्शन जाल्ले. बेंजी बाब 2 प्रश्न विचारले, 2 प्रश्न उत्तर दिवून दी. ना 3 विचारले, हांव उत्तर दिता मागीर. आणि ती जाले तुजे 3 सप्लिमेंटरी. हांव तुका 3 उत्तर दिता. एक म्हणजे आमी जे कितें सांगला की कित्या खातीर आमी सेक्शन 17(2) इंट्रोड्यूस केल्ले, जाय ती चर्चा जाली असेंब्लीन स्पीकर सर. तेजेर हांव मायन्युटली एंड मायक्रो लेवलाचेर हांव वचूंक सोदिना हेजेर. हांव एकूच तुमकां बाब बेंजीक सांगूंक सोदता की तुमकां हांवें रिजनल प्लॅनाचे हांवें उल्लेख केलो की कांय जायते मिस्टेक्स जाल्ल्यो, तेजेर आनी हांव चर्चा करिना. जाले चर्चा, ते आमी ऑलरेडी हावजार टेबल ऑफ द रिपोर्ट टेबल ऑफ द हावस रिपोर्ट आमी घातल्या की मिस्टेक कित्याक जाल्यो, कित्याक सेक्शन 72ची गरज आशिल्ली. आनी सेक्शन 72ची आयज पर्यंत हांव म्हणटा की तेजी गरज आसा. कदाचित कांय एरिया आयज आमी 16B हाडलेली. 16B, दॅट वॉज द प्रोसिजर बाय वीच टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग वॉज ऑपरेटिंग इन द पास्ट. In many years, even when Mr. Digambar Kamath was the Chief Minister, I mean prior to that also, I think when my father also was the Chief Minister of the state and Town Planning Minister, that was how it was done on case-to-case basis based on the requirement where what somebody wants. You cannot bind somebody and tell somebody that he cannot develop his property. If a person wants to develop his property, he should have the liberty to do it. So there should be appropriate forum for him to go and do it. And as far as that was the ideal method that was followed in the past. That is one. I've said that I've already mentioned why I had to do this, and what you just mentioned, honourable member has mentioned. I have already placed a table on the table on the floor of the House, in which honourable member can always ask for it and go through it to understand when I say inconsistent. Many times people are trying to misinterpret the words. I don't want to go into the discussion of that because the hearing is there again on the 8th. So we will see what happens in the hearing. Yes, Alex Sigara. I'm still answering. Alex Sigara. जावंक ना तेजे. आनी तेजे मेन म्हणजे कितें आहा तो म्हणटा सर्वे बायज डिटेल. आतां कोर्टान ऑलरेडी सर्वे बायज सगळे एनालायज करता. म्हाजे एक म्हण इज अ थिंग टू द ऑनरेबल मेंबर. डेव्हलपमेंट इज अ ऑनगोईंग प्रोसेस. डेव्हलपमेंट हॅज टू हॅपन. As far as all the survey numbers in question are, that's already in court. It's being discussed in court. Let the court take a view of what they want. Our department will give our point of view. Let us see how it goes, because there's no point in me trying to describe and trying to justify. If you, that's why I asked you. If you have, I will take up your case in Benaulim. In Benaulim, one case was done, Speaker sir. It was actually settlement zone in 2000 and the earlier
in the RP. I'm talking from your constituency point of view. What was the change? It was 20,063 as was the area that was already in settlement. After the 21 came out, this was in 2001, Speaker, sir. After the 21 came out, it became 8,113. So basically what happens? That becomes a correction itself. Because you cannot do injustice to somebody and take away somebody's settlement and put it in any other zone you want. So this was settlement in 2001. It is here in record in front of me. So basically, if there's anything specific honorable member wants, he can always ask me. And everything is in public domain, Speaker, sir. Maybe sometimes people feel that we are for one, we don't want to hide anything what we do. And same time, if there's any scope for further correction and strengthening, we are ready to do it. There's no issue. Just the last what I wanted to know, errors जोरी तोरी town planneran केले, जाल्यार ते error आम rectify कोताचा आम पैसे आदी करू, we have to charge them. एक प्रश्न विचारलेलो की सरकारान कित्याक पैसे चार्ज करना, तर सरकारान फ्री कशें दिवं शकता? हे जे घडलेले जे घडटा हे फाटल्या गोष्टी घेवन आमचे तकलेर आमी फुडें वचूं शकना. आमकां फ्रेशली सुरू करचें पडटा, फ्रेशली प्रोसेस सुरू करचो पडटा. आनी म्हाजे कडेन काय आय हॅव टू देर हॅज टू बी अ चलन दॅट इज पेड, प्रोसेसिंग फी म्हणून आसता. हे सगळें घेवन आमकां फुडें वचपाची गरज आहा. बाब बेन्झी कडेन जर स्पेसिफिकली कितें सजेशन आसल्यार, or if you feel, I give you a very clear-cut example of one case, but there are several. Somewhere, plus minus in a development process, things happen. People want. People in your area itself are asking that development should take place. So I leave it to your judgment. If there's any specific suggestion he wants to make, I'm ready to take the suggestion on board. Speaker, sir, I agree that the minister has to do corrections, but I'm only confused as to what is that definition. Why do I say that? There is a property that in the regional plan 2001, it was shown as settlement. In 2011, it was shown as settlement. In 2021, it has been shown as orchard. Is it eligible to come under this? It is 100% eligible. It is 100% eligible to come under this. And Speaker, sir, I don't want to see what happens when you are doing something. What you mentioned. It is 100% eligible for taking it under Section 72. But and if you need it to be taken under, you can approach the department for I'll just ask one more thing. You have said in your answer that any project cleared under 16B has not been touched. Now, in this particular project, it was cleared under 16B. They have applied to you. Till date, you have done nothing. Speaker, sir, 16B, everything is kept on hold. No, can't they come under 17.2, whatever it is? No, which one you are saying is? The same property I'm talking of. 17.2 आनी येवंक सोदता. सांगले न्ही जाता काय म्हणटा तो तुका विचारता. करता म्हणटा न्ही. मागीर 16B काडून उडय मरे, ते कित्याक दवरला? Thank you, Speaker, sir. विजयाच्या बरें आहा ते. 16B काढून उडय म्हणून. Speaker sir, सादे उत्तर. I moved a bill. Speaker sir, I moved a private member bill. Speaker sir, bill हाडपी बाब विजय सरदेसाय. आता म्हणटा काढून उडय. एक मिनिट. कशें काढून उडोवपाचें ते? 16B काड मुखारता आमी इतले बोवाळ मारलो. स्कॅम. हांव उलयत तेका सगळ्यांचे उत्तर दिता. बिल हांवें हाडलें म्हणून हांव काडून ना हांवें कितें चोरलें ATM केलो ATM. ATMाचें सोडून दी. मागीर हांव एक विचारता तुका 16B हाडली कित्याक तुवें? अरे 16B हाडली कित्याक 4 वर्सां. स्पीकर सर डिबेट करूया. डिबेट सरदेसाय 16B हाडली. सरदेसाय बसून घ्या. पहिले आन्सर दिवं दे. आन्सर दिवं दे पहिले. एक मिनिट बसून घ्या तुम्ही. स्पीकर सर प्रश्न तो करता. एक मिनिट. मिनिस्टर ऑनरेबल मेंबर जे विचारता हाडपी आता विजयान उल्लेख केला आता फाटी काढ म्हणून ते आता मॅटर इज इन कोर्ट. आम्ही आनी ठरयला की कोर्ट केस बाय केस इट हॅज टू बी लॉट ऑफ पीपल हू हॅव गॉट देअर प्रॉपर्टीज अँड हू हॅव गॉट वॉन्ट टू डेव्हलप इट. वाय शुड दे बी पनिश्ड बिकॉज ऑफ certain situations? I am not saying that you did a wrong thing. You did the best thing. By mistake, I now have to be very careful of what I talk. 100%. 100%. So you agree with it. So I have to be very careful. Because at one point of time, at that stage, suddenly somebody appeared and suddenly somebody did some changes. As a result of which, Speaker sir, त्या सिच्युएशनान ह्या तरेचो प्रसंग आयलो की कितें करपाचें? फक्त तुमी जर रिजनल प्लॅन म्हणून सांगलें आनी वेट केलें काय तुमी फक्त ठरयलें की रिजनल प्लॅनाच्या आदाराचेरूच तुमी करेक्शन करतले? म्हणजे मेकॅनिझम डेव्हलपमेंटाचो कसो मागीर सरकार उरतलो? तुमच्या गांवांत बी आयज लोक म्हणटा की आमकां हेल्प करात, लोकांचे घरां जी आहा ती आमकां सेटलमेंटान दाखयात. हे सगळे गोश्टी जर फुडें वचूंक जाय. हांव म्हणना की बाब विजय सरदेसायन 16B हाडून त्या 16B आतां उरला कोर्टान गेले 3.5 वर्सां.
आतां 3.5 वर्सां कितें आमी कांयच करप ना म्हणून हांवें आतां बिल हाडला रिपील कर म्हणून. विजय सरदेसाय रिपील कर प्रश्न तुजो मूळ प्रश्न तुजो न्ही. ताणें म्हाका प्रश्न ताचे विचारलो. बांध दवरपाक जाय. मूळ प्रश्न तुजो न्ही. सर ताणें प्रश्न कित्याक विचारलो म्हाका कित्याक आयटन विचारलो डिकोस्टा. स्पीकर सर 16B म्हणे आम खूब जाताय. तुवें लास्ट टायम म्हाका एश्योरन्स दिलें ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस दॅट 16B म्हणटा कांय ना म्हण आनी आतां तूं आमगे ऑनरेबल मेंबरा सांगता म्हाका दिसता 16B बाब एल्टन कन्फ्यूज जाला तो 16B चे उलयता पूण तो 17(2) चे उल्लेख करता की एलिजिबल आहा म्हणून. बट जस्ट नाव तुवें कितें म्हणा एक मिनिट आयटन डिकोस्टा. हांवें तुका अश्युरन्स दिला हावजान अश्युरन्स दिला की आमी 16B चे खंयचीच केस हात लावची ना. द मॅटर इज इन कोर्ट. just now you Question leader, एक मिनिट ताजो प्रश्न उत्तर दिवंक. Honorable Minister is saying that matter related to 16B you will not touch, but Honorable MLA is saying that it is within 16B it was done. So those cases under 16B will you I am consider? not talking of 16. He asked me a very honorable leader of opposition. I would like to mention through your medium, Speaker sir, is Alex Sequeira, honorable member, has asked a very specific question that this is the situation of this property, whether it is eligible under 17(2). I have very categorically said it is a very clear-cut case to be taken under 17(2). But start question number 6, Jeet Arolkar. Speaker sir, I am permitted to ask 6A. 6A. स्पीकर सर उत्तर सभागृहान दवरलेल्या संगणका भितर दिल्लें आसा. स्पीकर सर, म्हाका जे आन्सर मेळ्ळा ते प्रमाणे मोर्जी ग्रावंड जो सारके वायट कंडिशनान आहा. स्पीकर सर, म्हाका उत्तर मेळ्ळा की ड्यू टू नॅशनल गेम्स ते काम 2024-25 तुमी हातीन घेतले आनी एस्टिमेट करप चालू आहा. गेल्या काही महिन्या पयलीं ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हाज्या वांगडा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळे ग्रावंड्स पळोवपाक इन्स्पेक्शन करपाक म्हाज्या वांगडा येयलेले. तेन्ना ह्यो मोर्जी ग्रावंड तेंच्यांनी पळयलेलो, मोर्जी फुटबॉल ग्रावंड, आनी तेची परिस्थिती कशी आहा ती तेंच्यांनी पळयल्या. आनी जेन्ना तेंचे पळयलें तेंकां कळ्ळें की हें काम आहा तें सारकें जावंक ना, खूब पयलींचें काम आनी केन्नाय कितें इन्सिडंट जावं शकता ते हेचेर. सो तेका लागून म्हाका दिसता हे तेंच्यांनी बेगिना करचे आनी एस्टिमेट हातीन घेतला तेंच्यांनी. सो हे ते घेतले वा ना बेगिना हे मातशें तेंच्यांनी सांगचें. स्पीकर सर, आदरणीय आमदाराच्या बरोबर ह्या मैदानाची पाहणी आमी आमच्या टेक्निकल टिमा भितर केल्ली आशिल्ली. त्या संदर्भान जे मैदान जें आसा तें अत्यंत गंभीर परिस्थितीन आसा हें आदरणीय आमदाराकूय खबर आसा. जो सिटींग जो स्टँड जो आसा तो स्टँड एकदम डायबिलेटेड कंडिशनान आसा आनी ताजें स्ट्रक्चरल ऑडिट किंवा स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी ही पयलूच आमकां जाणून घेवपाक जाय आनी ह्या संदर्भान आमचे PWD जे आसा तांकां आमी पत्र बरयतले. आनी त्याच प्रमाणे जे मैदान जें आसा तें मैदान सद्या अत्यंत ते खेळपाचें सारकें ना. पण एकूच हांवें आदरणीय आमदाराक सांगिल्लें आसात की बरेचशे फावटी आतां सद्या आमची एंटायर टीम जी आसात ती नॅशनल गेमा खातीर एंगेज आसात. पूण डेफिनेटली हांवें सांगिल्लें आसात की 2024-25 ह्या मैदानाचें काम आमी हातान घेवया आनी विदीन 1 year ऑफ टायम आमी हें मैदान कंप्लीट करुया अशें हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसात. ताचे व्यतिरिक्त जर आनी कितें जर जाय जाल्यार ताणें म्हाका विचारपाक शकता. स्पीकर सर, त्या ग्रावंडाचेर देगेकूत एक स्कूल आहा आनी सरावंडींग भुरगीं ती थंयसर खेळपाक वयतात. जे परिस्थितीन तो स्ट्रक्चर आहा, जे स्टँड आहा आनी सकयल तुमचे ऑफिसीस आहात ते केन्नाय थंयसर कितेंय जावं शकता. आनी थंयसर जो स्टाफ तुमी डिप्लॉयड केलाय हेल्पर आनी सगळे ते तुमी काही कारणां खातीर तुमी टेम्पररी ट्रान्सफर पणजे येयल्यात आनी आयज थंयसर पळोवपा खातीर कोण ना थंय. दुसरें म्हटल्यार प्रायोरिटीचेर थंयसर मेंटेनन्स करप इम्पॉर्टंट आहा. खंयसर जर पडपाची परिस्थिती आहा जाल्यार ते मेंटेन करप ते डेमोलिश करपाची गरज आहा. कित्याक जर ते भुरगीं जर थंयसर खेळटा आनी कितें जाय जाल्यार मागीर आमकां ब्लेम करतले. तेका लागून तुमी कितें एश्युरन्स दिता म्हाका? एकूच गोष्ट आदरणीय आमदारान लक्षात घेवपाक जाय की खंयचे स्ट्रक्चर आमी डेमोलिश जर करतले जाल्यार ताजें प्रॉपर आमकां ऑडिट करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण सरकारान ताजेर पयसो खर्च केल्लो आसा. घडये मागीर अशें जावपाक नाका की तें मोडलें कित्याक स्ट्रक्चर. म्हणूनच सरकार आनी म्हजें डिपार्टमेंट जेन्ना काम करता आसतना कायदेशीर सोपस्कर केले नंतरूच हेजेर निर्णय घेतलो. जो दुसरो विशय जो तुवें जो मांडिल्लो आसा जो थंयचे जे स्टाफ जो आसा ताका आमी दुसरे कडेन शिफ्ट केल्ले आसात. कारण एखादे वेळ हांव तुका एश्युरन्स आतां दिवपाक शकता की सद्या सामको डेंजर जर परिस्थितीन तो सिटींग जो स्टँड जर आसा जाल्यार हांव टोटली तो स्टँडूच हांव बंद करतां. मैदान जर जाय जाल्यार तुमी वापरपाक शकता
आणि त्या संदर्भात एक स्टाफ डिप्लॉय करून बाकीचे स्टाफ जे थंय आशिल्ले तांकां हांव बाकीचे कारण म्हाका स्टाफाची खूब कमतरता आसा बाकीचे सगळे जे ग्राउंड्स जे आसा त्यांचीय म्हाका डागडुजी करपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आदरणीय आमदारान समजून घेवचें पूण डेफिनेटली इन द नेक्स्ट फायनान्शियल इयर जो जातलो त्या नेक्स्ट फायनान्शियल इयराक ह्या मैदानाचें काम हांव 100% घेतलो कारण आय हॅव ऑलरेडी एश्युअर्ड हिम आणि त्याचबरोबर तुझ्या बाकीची जे काही गोष्टी सजेशन दिल्ले आसा ते मागीर आमी एक्सेप्ट करपाचे स्पीकर सर एकूच आहा की ते स्टँड आहा ते कंप्लीट सारखे म्हणजे रिपेरिंग करूंक शकना ते कंप्लीट न्यू करचे पडटले तुका इट इज नॉट पॉसिबल टू रिपेअर एज ऑफ माय नॉलेज इज कन्सर्न बट डेफिनेटली आय एम गोइंग टू टेक इट दॅट अनलेस अँड अंटल स्ट्रक्चरल ऑडिट रिपोर्ट एज नॉट कम तोपर्यंत ते मोडपाक हांव शकना स्पीकर सर पूण इमिजिएटली मेंटेनन्स टीम थंय धाडपाची गरज आहा कित्याक पावसान आतां खूब डेंजरस सिच्युएशन जाल्लें आसा म्हाका दिसता आतां सध्या जर आमी मेंटेन जर करपाक जर गेले जाल्यार म्हाका दिसता पयसो खूब एक मिनिट तुझो प्रश्नाचं उत्तर दिवन स्पीकर नाही आत्ता जर आमी टेम्पररी जर मेंटेनन्स जर करपाक जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता ताजो खूब पयसो आमी खर्च वाया वचपाक शकता म्हण प्रॉपर आमी ताजी डागडुजी करूया इतले वर्स तुमी राविल्ले आसात आय एम गिवींग एश्युरन्स टू यू की म्हाकाय खबर आसात तुजे मतदारसंघातले खेळाडू ते म्हजे खेळाडू कारण हांव ते डिपार्टमेंट हांव हेड करतां आनी डेफिनेटली वी वील टेक द कॉग्निजन्स अँड द रिपोर्ट आयल्या नंतर आमी इमिडिएटली डिसिजन घेवन त्या मैदानाची आमी डागडुजी स्पीकर सर माझे एकूच स्पेसिफिक एकूच आहा की तेंच्यांनी म्हटलां ऑडिट करतले फुडें वयतले प्रोसिजर फॉलो करूंक जाय तो प्रोसिजर करतना बाय चान्स कितें जालो जाल्यार कोण जबाबदार ताका आसतलो दुसरो थंयसर इमिजिएटली माझे इमिजिएटली तुम्ही पैसे मोडू नाकात पूण एक टीम धाडा थंय चेक करा कितें झप करून तुझे प्रोसिजर जाय मेरेन कितें थंय इन्सिडंट जावंक जायना तेचो लक्ष दिवपाचो तुमी एक गोष्ट तांचे इमिडिएटली हांव टीम धाडून बाबा ते वापरपाक शकता का ना शकता ह्या संदर्भात हांव थोडो एक नियाळ घेता आणि सपोज टेक्निकल टीम किंवा बाकीचे स्ट्रक्चरल जे आमचे इंजिनियर्स आसात तांकां जर त्यांनी सांगलें जाल्यार हांव तो स्टँड जो आसा तो टोटली हांव कंप्लिटली बंद करतलो Yes, star question number 7. Yes, Uriel Alemão, say Alton de Costa. Speaker, sir, I would like to ask star question number 7C. 7C. स्पीकर साहेब उत्तर सभागृहान दिल्ल्या कंप्युटर शिटाचेर आसा स्पीकर सर हो प्रश्न एक म्हाका दिसता एक व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रश्न इट इज रिलेटिंग टू गोवन स्पेशल स्पोर्ट्स पर्सन्स नाव स्पीकर सर द डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स this is one department that has to promote each and every sports person. The Honorable Minister will also agree to me. And you have to provide facilities for all type of sporting activities. I had asked these questions because of pertaining to facilities given to Goan special sports persons by the government. Now, the reply in that because it states that the sports department and the sports authority, you all seem to be clueless about what is happening with the special sports persons. Special sports person. Now, because ye special sports person hai, आमचे म्हाका दिसता मंत्री बाब सुभाष बाब बर्लिन गेल्लो and they were 19 medals they won for India and from 12 to 26 June 9 gold 5 silver and 5 bronze. Now because I had a reply. On this reply the minister says that the government did not make available any playground, swimming pool, jogging tracks, indoor and outdoor stadiums to these Goan special sports persons. The government did not provide sports material also to special sports persons. प्रश्न तुका आन्सर दिल्लेच ना तुका सगळं हांव हायलाइट डिटेल फक्त ताका आना स्पीकर सर प्रश्न विचारला तुजो जेन्ना specifically my question to you is that why is the department shying away from responsibility to provide full assistance to the sports person by way of grants, equipments and infrastructure? Will you give me an assurance, Speaker, that the department will initiate these schemes? You have not provided this to them. Yes. स्पीकर सर एक लक्षात दवरपाक जाय की आदरणीय आमदारान जो प्रश्न हांगसर उपस्थित केल्लो आसात म्हजें स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट जें आसा आनी जी एसोसिएशन्स जी आसात ती एसोसिएशन्स स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडेन रजिस्ट्रेशन आसचें पडटा आनी तांकांच आमी ग्रँट्स दितात पण आज पर्यंत स्पेशल डिजेबल जे ऑर्गनायजेशन जें आसा तें एसोसिएशन अजून पर्यंत जाल्लें ना
आणि ह्या संदर्भात गोवा पॅरा ऑलिम्पिक हे काही गोष्टी जाल्ल्यो आसात पण तांचे अंडर ताणें येवपाची गरज आसा पण हांवें स्पेशल ह्या संदर्भात ज्या वेळाचेर हांवें पयली ह्या डिपार्टमेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतिल्ली त्या वेळा वयले आमचे जे कन्सर्न जे ऑथॉरिटीज आशिल्ले हांवें तांकां सगळ्या बरोबर मिटींग घेतिल्ली आशिल्ली तांकां सगळो हांवें सपोर्ट रेंडर्ड केल्लो आसा आणि जात तितले बेगीन हे एसोसिएशन जे आसा तुम्ही रजिस्ट्रेशन करून घेयात त्या संदर्भात पेपर्स तुम्ही इनवर्ड करात आम्ही तुमकां एप्रुवल दिवपाचे एश्युरन्स हांवें ऑलरेडी ह्या कमिटीक भितर दिल्ले आसात दुसरो विशय आउट ऑफ वे वचून आमकां एक खबर आसा ही भुरगीं आमची जावन आसात जावं ती फिजिकल डिसेबल आसूं ह्या सगळ्यांक आज पर्यंत 2019 ते आज पर्यंत ज्यांनी मेडल्स मेळयलेले आसात ताका सरकारान फूल फ्लॅज सपोर्ट केल्लो आसा आणि आत्ता जे जिखून आयिल्ले आसा जी 19 मेडलां ह्या संदर्भात 2023 जी बर्लिन वचून जी हाडिल्ले आसात त्यांचो कॅश अवॉर्ड आणि जो रिवॉर्ड जो आसा तो ऑलमोस्ट 73 lakhs जातले आणि आय एम गिवन एश्युरन्स ऑन द फ्लोर दॅट प्रत्येकाचो जो कॅश अवॉर्ड्स आणि रिवॉर्ड्स जे आसात बिफोर गणेश चतुर्थी आसा तो तांकां मेळटलो कारण हे हांवें वारंवार सांगिल्लें फाटल्या फावटी हांवें तेंच सांगिल्लें आणि हांवें कमिटेड विथ द कमिटमेंट वीच हॅज बीन गिवन ऑन द फ्लोर त्याच प्रमाणे जे इक्विपमेंट्स जे आसात ते इक्विपमेंट्साचो विषय आसा कारण काही गोष्टी माझे एसएजी कडेन रुल्स अँड रेग्युलेशन्स आसात वी कॅनॉट गो आउट ऑफ दॅट फ्रेम बट स्टील अशे तरेचे कोणूय सुद्दां जर आसले जाल्यार खंयच्याच खेळगड्याक आमकां ताच्या हक्का पासून आमकां डिप्रायव करपाक जायना हे आमचें प्रामाणीक मत आसा पूण एकूच गोष्ट कायदेशीर सोपस्कर केले नंतरूच ह्या सगळ्यांक आमी जे मटेरियल आणि ज्यो काही गोष्टी वस्तू लागतात त्यो आमी दिवपा खातीर कटिबद्ध आसा स्पीकर सर मंत्रीन जो उत्तर दिला हांवें स्पेसिफिकली सांगलोलें ही एक्सेप्ट्स दॅट देर वॉज नो इक्विपमेंट गिवन टू देम करंटली you accept that there was no equipment given no you say it doesn't fall in your framework see these are but amka tasha proposal येऊत ना see speaker sir I had see jenna ami as sports person promote करपाक जाय especially disabled je burgi hai you have to go out of the way anyways I will ask you my second so I had gone out of the way no I'll tell you I had gone out of the way and helped them also. See my second supplementary is that how many sports infrastructure je tugele are accessible to these persons with disability how many that are currently there एक गोष्ट आदरणीय आमदारान लक्षात दवरपाक जाय ही इन्फ्रास्ट्रक्चर स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर जी डेव्हलप केल्ली आसात ती बरीच पयलूची इन्फ्रास्ट्रक्चर आसात जी नवी आणि जेंका आमकां एक्सेस दिवपाक मेळटा ते एक्सेस प्रत्येक स्पोर्ट्स जो कॉम्प्लेक्स आसा तांकां दिवपा खातीर आमी ऑलरेडी पावलां उबारलेलीं आसात आणि नवे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जातले how many presently how many are they almost 116 grounds we have so seven आमचे कॉम्प्लेक्सेस आसात all are accessible to person with disability no थोड्यांकडे ना न्ही कारण हे पयलू कन्स्ट्रक्ट केल्लें आसा न्ही पूण जे आतां नवें कितें आसा जे कॉम्प्लेक्स आमी एक्सेस दिवपाक शकता ते कॉम्प्लेक्स आमी डेफिनेटली एक्सेस दितले पूण जे पयलो जे सगळे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जे बांदिल्ले आशिल्ले तातूंत जेंकां दिवपाक शकना तांकां वी कॅनॉट डू इट बट डेफिनेटली इन नियर फ्युचर आणि आता गव्हर्नमेंटाचे सर्क्युलर आसा सोशल वेलफेअर हॅज रिटर्न टू अस जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जातले ते इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या फिजिकल डिसेबिलिटी जे लोक जे आसात भुरगीं जे आसात तांकां सगळ्यांक अशे तरेची फेसिलिटी दिवपा खातीर म्हजें सरकार आनी म्हजें डिपार्टमेंट सहमत बिकॉज सर तिसरे सप्लिमेंटरी जे ऑनरेबल मिनिस्टर आय रिक्वेस्ट यू जे आय थिंक देर वॉज एन इन्सिडंट ऑल्सो इन दीस हाऊस and जे भुरगे येयल्ले आमगेले then you made the arrangements for हांव तुझे अभिनंदन करता it was made but these are things that we need to consider my third thing is that I had asked for on annexure F it mentions that the assistance cash award released to para sports players who participated and won 19 medals for the World Summer Games from 12 to 26 June Enka kityak cash price to indila you say it is around 73 lakhs your answer says it is because of paucity of funds now speaker sir enka when they have won I think immediately you all have to look into it we cannot have see I am not blaming you if the finance minister has to take this is a serious issue no this has before Ganesh Chaturthi no you should try and do it immediately because why stepmotherly treatment towards them 73 lakhs so many events are done one this is not
Why they are not given this due? ना ना एक गोष्ट हांवें ऑलरेडी सांगिल्ले आसात की हे जो कॅश अवॉर्ड्स जे आसात ते बाय गणेश चतुर्थी आमी सगळ्यांक दितले आशिल्ले. रिगार्डिंग द पॉसिटी ऑफ द फंड्स म्हणिल्ले आसात, ह्या सगळ्या गोष्टी कडेन आमी कोण गोल्ड मेळ्ळें किंवा जाका मेडल मेळ्ळें इमिडिएटली वी कॅनॉट रिलीज अ कॅश फंड, कारण आमकां त्या संदर्भात सर्टिफिकेट्स घेवचे पडटात. You have given reason as paucity of funds. You have not given the reason as there is no. That we will take care. That we will take care. That we will take care. Just look into That it. will It's a take serious. Yeah. जी तारुलकर. जे रिवॉर्ड्स तुम्ही दितले आता चवथी पयली खरेंच बरी गोष्ट, पूण आफ्टर रिवॉर्ड्स तेंचे फ्युचर कितें, म्हणजे तेंकां सेक्युरिटी कितें, तेंच्यांनी आतां येदे मेडल्स हाडल्यात आमच्या देशा खातीर, जाल्यार तेंचे फ्युचर सेक्युरिटी कितें? मंत्र्यान मातशें आन्सर दिवचे. स्पेशल स्पोर्ट्समॅना खातीर रिवॉर्ड तूं दिताय, मागीर तेजे रिवॉर्ड जाले, पयशे घेतले तेंच्यांनी, त्याच्या फुडें मागीर सेक्युरिटी कितें, तेंकां कितें प्लॅन आहा डिपार्टमेंटाचो? टॉकिंग अबाउट द फिजिकल डिसेबिलिटीचे फुडें तेंकां सेक्युरिटी म्हणजे जॉब्स नाल्यार कितें तूं प्रोविजन करता? ह्या संदर्भात आत्तां माननीय आमदाराक उत्तर दिवपाक शकना, कारण कित्याक सांग, जेन्ना तुमी जॉब ह्या संदर्भात काही गोष्टी उलयतात, फिजिकल डिसेबिलिटी जी आसा तो कोटा जो आसा तांकां जॉब मेळटात, कितें तरी सोर्स ऑफ इन्कम तांकां कितें प्रोविजन केला? दॅट वील थिंक. कशें आसा न्ही, हे केन्ना आमी ताजेर आमी अभ्यास करून काही गोष्टी, जेन्ना हे एसोसिएशन जेन्ना रजिस्ट्रेशन जातलें विथ द स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ गोवा, त्या वेळाचेरच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी सगळे डिसिप्लिन्स घेवन तूं एसोसिएशन तयार करतलो? एव्हरी एसोसिएशनाक हेंकां स्पेशल स्पोर्ट्समॅन घालतले? एक्चुअली गोवा पॅरा ऑलिम्पिक एसोसिएशन ऑलरेडी रजिस्टर्ड आहा, बट दे हॅव टू कम फ्रॉम अन्य सदस्य. परंतु प्रश्नकाल हांगा सोंपता. येस, श्री युरिया लिमांत जिरोवर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the fishermen community from Bande and surrounding areas regarding misuse of fishing ramp and net mending shed at Azagaon by some private owners who park their vehicles on the said ramp, causing obstruction to the fishermen to carry out their activities. The construction of the compound wall is also not completed by the contractor till date, which has resulted in easy access to the vehicle owners on the said fishing ramp. The government must take immediate steps to ensure that the parking of the vehicles on the said ramp is stopped, the construction of the compound wall is completed, and the local fishermen are provided with safety and security. श्री विजय सरदेसाई. कोण आन्सर करता? आन्सर सर. आन्सर करत नाही. स्पीकर सर. येस, एक मिनिट. लिडर ऑफ ओपोजिशन जे जिरोवर मेन्शन केला, तो कंपाऊंड बांदूंक सोदता, पूण लोकल जे आहा ते आडायतात, सो तांकां कन्सल्ट करून वील कंप्लीट, पूण ते प्रॅक्टिकली तेच लोक आडायतात आनी तेच लोक गाडयो दवरतात. द स्टेक होल्डर जे आहा, जे स्वता काम ते जेका यूज करतात तेच लोक आपोवन मातशें हें कर म्हण. श्री विजय सरदेसाई. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of widows of contractors in the state of Goa regarding release of pending security deposit of completed works. स्पीकर सर, एक शिवराज देसाई म्हणटा जे बायलेन म्हाका एक ईमेल धाडली की 2 वर्सां जालीं तिचो घोव भायर पडला, ती आतां सिक्युरिटी डेपॉझिट कंप्लिटेड कामाचे WRDच्यान सोदता. 2 वर्सां जालीं तिका ते पयशे मेळना. सो हांव सरकारा कडेन मागता एक फॉर्मुला करचो, PWD, WRD सगळ्या डिपार्टमेंटांनी, बाय वीच असल्यो केसी बेगीन क्लियर जावच्यो. श्री विरेश बोरकर. Speaker sir, fear and anxiety among parents and students as unknown people were seen distributing pamphlets to the school children outside the premises of the school in Porvorim. Thus, unknown people were also seen arguing with the parents and security guards of the school when confronted. And before the police could arrive to the spot, these unknown people felt the scene. With the increasing crime against women and children, government need to ensure the safety of the students and that such incidents do not occur again in the future. Yes. Sri Benji Vegas. Fear and anxiety in the minds of people of Goa and Tamborim, Kavelosim in specific with regards to illegal bungalow constructed in survey number 147/18, 147/28 and 147/30, which is partially in Khazan land, and NGT decided in their appeal 42/2022, 2022, that part of the construction is on Khazan land, but no action taken by GCZMA to stop the work. Filling of Khazans has been recorded
as an offense, but TCP are not doing anything to get the land restored. 26 mangroves are recorded to be felled on this land. GCZMA has completely ignored mangroves and mangrove buffer to allow this construction in CRZ. Immediate investigation and restoration should happen. Speaker sir, all lok patan prayatna korita already NGT Delhi asoglia. I think everyone must come together and find a solution then. But people are going up and down korita. I think some solution has to come up for this restoration. Attend Costa. Yes. Member said regarding NGT, I would like to mention to him that I'm asking my department immediately to see what measures can be taken to see that this order is implemented and the illegality action is taken on them. Yes, Attend Costa. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of general public due to fraud complaints being filed without ID proof in various departments. I request the authorities to ask for ID proof for all the complainants, both in the government departments and general cases, to ensure credibility and prevent misuse. Sir. Sri Cruz Silva. Answer Nita. ना आन्सर नाही तो ये मिनिंग कायच कळना तो फियर कंप्लेंट फायल आयडी प्रूफ वेरियस मिनिंग कितें तेजें Speaker, sir. स्पेसिफिक I'm coming to a particular case in Betul Nakeri Panchayat. In that one ward, ward number 2, since they are close to the ocean or shore, Muni say complaints that most of the construction even compound walls without any ID na kai na general konachi bought and it is not with the signature tam mata and data. So mamlidar or panchayat notice that a complainant kon na. So whenever they take a complaint and any complaint, they should have an ID. स्पीकर सर तेजे म्हणणे एनोमनस कोण तरी कंप्लेन दिता एक्शन घेवपाचें ना अशें तेजें म्हणणें ना हांव एक्शन घेवपाक नाक म्हणा बट whenever they give a complaint, the complainant should identify himself. That's what the other meaning is, that if somebody gives a complaint, anonymous complaint, you should not take action. If it is in the law, you see, no, that is your department, you see. I'm asking you. No, but you should say, no, at kone to now na so board maton complaint ditolo. We will have whom to catch, whom has to continue. Yes. Sri Cruz Silva. Because of fear and anxiety in the mind of senior citizens who due to one or other reasons are forced to live alone in their homes, as either they do not have children or their children are settled abroad for livelihoods. They are facing severe problems of loneliness and need support in terms of counseling and sometimes just a visit to talk to them. I urge upon the government to appoint senior citizen Mitra volunteers who are approved and authorized to visit such families and spend few moments with them and act as a link between them and the various government agencies. एक बरो क्वेश्चन बरे एक सजेशन्स केल्ले आसा आमचे आदरणीय क्रुज सिल्वा सभासद. फॉर युअर इन्फॉर्मेशन वी हॅव ऑल फील्ड वर्कर्स हू आर प्लेस्ड इन एवरी पंचायत. प्रत्येक पंचायतीन 3 दीस आमचो फील्ड वर्कर वता. इफ देर आर एनी केसीस the panchayat members we have always advised them to take them to the concern. दुसरी गजाल आसा आमचे उम्मीद सेंटर म्हणून एक स्कीम आसा ती स्कीम केली जर जायत all those senior citizens can come at one place and तांचे जे कितें ग्रीवन्स आसा कितें आसा they can share and we can come out. There are quite a few NGOs also who are working on this. एक street providence म्हणटा ते एक NGO आसा whom the social welfare department supports. He has got multiple अशे हें आसात तांचे घरां आसात ज्या जाग्याचेर they take care of all those senior citizens, all of those who do not have their family members. Besides, बाकीचे जे आमचे NGOs आसात, आमची एक स्कीम आसा, we get associated with them. All those who are registered with them, we give them grants to run such schools. Even then, your suggestion is very good that senior citizen Mitra. We will just see how feasible it is and we will come out with the scheme. उमेद सेंटर ह्या बरें स्कीम आहा पूण सोकते ते जाणटे आहा ते उमेद सेंटरां पावना. So pound assalar, we will look into it and we will take it positively. Thank you. Sri Dr. Jangan Shetty. Yes, sir. Vicharat. Fear and anxiety in the mind of the people of state due to rising accident and increased fatalities due to lack of planning and execution of road and no barricades where dugout is undertaken. Yes. Postpone
Calling attention, Sri Alex Sikera. अधिमाशय Yes. मेन प्रॉब्लेम ह्या हाजो आसा तो म्हणजे एक सबज्युडीस. दुसरी गोष्ट ताणी जो प्रॉब्लेम ज्या जमनीचो काडला ती जमीन डिस्प्युटेड ना हो दुसरो प्रश्न आसा आणि आय वॉन्ट सम टायम टू रिजॉल्व दीस प्रॉब्लेम. म्हजो रिक्वेस्ट ताका की सिन्स गव्हर्मेंट इज इंटरेस्टेड इन रिजॉल्विंग दीस प्रॉब्लेम, please withdraw this. If I'm not mistaken, the calling of attention has been moved already in front, below, in this August House. I cannot withdraw, is issue number one. However, having said that, if my issue is primarily that the Housing Board is supposed to have acquired 1,15,000 square meters in property bearing survey number 146/15. My submission before this House, if you have acquired land in 146/15, why from the year 2005 you are filing cases against... एक मिनिट मंत्री सभासद, तुमकां अजून वेळ जाय, स्पश्टीकरण दिवपा खातीर वेळ जाय. म्हजें मत अशें आसा, वी वील रिजॉल्व दीस आउटसायड द हाऊस 100%. आणि ह्याची कोर्टांत आशिल्ल्या कारणान हांव कितें म्हणटा, कोर्टांत आशिल्ल्या कारणान रेजोल्युशन एक रेजोल्युशन हांगा सभाघरा समोर आसा. सबज्युडीस आशिल्ल्या कारणान सबज्युडीस आशिल्ल्या कारणान आय एम रिक्वेस्टिंग हिम टू विथड्रॉ दिस टाइम एंड बाय दॅट टाइम I will resolve this problem. Speaker, sir, I don't agree with his argument of sub judice. Why, I will tell you. Because there were, as recent as 5th July 2023, an order of the court dismissing a petition of the Housing Board. I only request him to make a statement on this House, on the floor of the House, that since the Housing Board has not acquired any land in survey number 146/19, he should assure this House that all cases that have been filed by the Housing Board against the owner of 146/19 will be withdrawn immediately. That is my only request and my demand. Speaker sir, म्हाका दिसता हें कॉलिंग अटेंशन हातून पब्लीक इंटरेस्ट ना, प्रायवेट इंटरेस्ट आहा, आनी आय कॅन प्रूव विथ डॉक्युमेंट्स दॅट प्रायवेट इंटरेस्ट इज इनवॉल्ड. स्पीकर सर, एक मनशान केस घाली की जमीन आपली आनी सरकारान 2000 एक्वायर केली ती जमीन रॉंग म्हणून. स्पीकर सर, हे माझे आयका तुमी, हातून आतां मॅटर सबज्युडीस 8 तारखेक कोर्टान येवपाचें आहा. ताजे पयलीं आमदार कॉलिंग अटेंशन मूव करता आनी कोर्टान सेटल जावचे पयलीं हावसान मॅटर सेटल जाता. सो आउट ऑफ कोर्ट इन द हाऊस मॅटर रिलेटिंग टू 20,000 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड. स्पीकर सर, आनी हातून म्हाका वायट दिसता, पूण हांव पयर त्या दिसा सुदीन ढवळीकर चड इंट्रस्ट दाखयतालो आमकां सस्पेंड करपाक, म्हणून हांव सांगूंक सोदतां की जमनी घेतल्या त्यो सुदीन ढवळीकराच्या चल्याची नांवां आहा. सो वॉट इज दीस? इज दीस प्रायवेट इंट्रस्ट ऑर पब्लीक इंट्रस्ट? आनी वॉट आर दीस कॉलिंग अटेंशन? तुमी जाय ते भशेन मॅच फिक्सिंगां चल्ल्या. Speaker sir, this requires a vigilance inquiry. I am placing on the table of the House documents how ministers make MLAs put calling attention to set up disputes which are in the court. Speaker this sir, is a serious matter. Speaker I sir, want this matter to be taken to the vigilance. Call second in command law minister should make a statement. Speaker sir, Housing Board chairman should be brought on record. Minister of Law should make a statement. Speaker sir, yes. Let me assure this August House that I have brought this calling attention before this House because I have been approached by bright developers. I'm naming the party who approached me. He has purchased this land, he has developed plots, and he has sold to people who have built their houses way back in 2005. 2005, Speaker sir. It is not yesterday and day before yesterday. So if you're trying land was acquired in 2000. So if you're trying to ascribe motives, trust me,
There is no motive. The Honorable Minister has not asked me to move this at all. Because sir, law minister should make a statement whether this is going for a vigilance inquiry. This is brought right in front of the house. Everybody is witness to it. Land documents are showing that minister has bought this land. How can this be public interest? This is clear-cut private interest, because sir, म्हजी जमीन 6 लाख स्क्वेअर मीटर म्हणजे बापायची जमीन एक्वायर जाल्या. आता हांव केस घालता. WRD सुभाष शिरोडकर म्हाका उत्तर दिता, ना ही जमीन नाका आमकां, परती व्हर म्हणून. जालें? बरें मरे. तेन्ना एक्वायर केल्ली 50 पयशांक. आता रेट झाली 5,000 रुपया. मागीर करून जाता. हाऊस कॅन बी यूज्ड टू डू दिस. स्पष्टीकरण दिता माननीय मंत्री, स्पष्टीकरण दिता तुम्ही. स्पष्टीकरण म्हणजे दिस इज सबज्युडिस. हांवें सांगलां हो रिजॉल्व विल बी इन द कोर्ट ऑन 9th आसा ती. माय सबज्युडिस आसतना मॅटर ऍडमिट कशें केलें? ऍडमिट कशें केलें? एक मिनिट बसून घ्या. नाही What I told, let him withdraw the resolution. It is sub judice. You cannot ask to withdraw by putting it first and admitting it. Speaker sir, this is a mockery of the house. This is a mockery of these rules of procedure. Subjudice म्हणून आता कळना रे. Subjudice जेन्ना आसता तेन्ना ताणे withdraw करपाक जाय. Speaker sir, senior member, आपूण खंय प्रॉपर्टी घेतली तो खबर ना. विजय सरजा एक मिनिट बसून घ्या. हांव पेपर हांव दाखयता, डॉक्युमेंट दाखयता. ऑनरेबल MLA पयलीं शब्द फाटी घेवचे. हांवें प्रॉपर्टी घेवना. नंबर 1, ही प्रॉपर्टी केन्ना घेतिल्ली ती ताणें डिक्लेअर केल्या. नाका आशिल्लें हांगा उलोवचें न्हय. म्हाका मात्तूय इंट्रस्ट ना तातूंत. स्पीकर सर, स्पष्टीकरण दिवं न्ही. विजिलन्स इंक्वायरी ready to face the any inquiry in the matter. स्पीकर सर, विजिलन्स इंक्वायरी. एक मिनिट विजय सरदेसाई बसून घ्या. विजिलन्स. It is in the court. If it is in the court, how it came in the house? विजय सरदेसाई. Court. You cannot take my name. आज कशी येता? You cannot take my name. स्पीकर सर, केस विजय सरदेसाई बसून घ्या. जेन्ना बसून घ्या. calling attention discuss जाता, I can take विजय सरदेसाई बसून घ्या. privilege. स्पष्टीकरण दिता ती. जालें तुजें. मातशें हांवें स्पश्ट सांगलां. इट इज सबज्युडिस. वॉट एवर कोर्ट टेक्स द डिसिजन म्हाका मान्य आसा. मेंबर. I will accept the reply of the Honorable Minister. Speaker sir, it was fixing best fixing. पुढे वता तुम्ही रुलिंग पार्टी कॉलिंग अटेन्शन आयच्यान बंद करा. कॉलिंग अटेन्शन श्री गणेश गांवकर. तुम्ही प्रॉपर्टी काडटले आनी तुमी काडटले आनी आमचे गणेश गांवकर. श्री मायकल लोबो. कालचे पयचे न्हय प्रकरण. श्याम. मंत्री जाले नंतरचे कितें उलयता. स्पीकर सर, काल मांडला आमी. Sir, I seek further postponement of this calling attention tabled by Honorable Member Mr. Michael Lobo to reply on Monday. मी आता कॉलिंग अटेन्शन ऍडमिट करतात. मंत्री ते आज रिप्लाय करतात. पोस्टपोन कॉलिंग अटेन्शन इज फर्दर पोस्टपोन. हाजो अर्थ कितें? हातून पसून स्कॅम आहा इनवॉल्व. स्पीकर सर, एक मडगांव म्युनिसिपालिटीचो काउन्सिलर ते विदाउट टेंडर ही हॅज बीन गिवन दिस कॉन्ट्रॅक्ट. And it is being transported and it is being loitered all around Saligaon, which is what is his complaint. This is also an issue. Speaker, sir, we are seeking this postponement because we need certain more clarification from our waste management department. So we'll be replying to this on Monday. Monday. Speaker sir, हांवें सांगलां चल्यान प्रॉपर्टी घेतल्याचें नांव आहा. And I placed it on the Shri record. Ganesh Gaonkar, calling attention. Yes. Monday. Okay. Speaker sir, I am calling attention Manta to call the attention of Minister for Public Works Department. Fear and anxiety in the minds of people traveling from Goa to Karnataka via Old Goa, Anmol Ghat, regarding completion of the single line to 4-line road, since driving on this road has become risky. Yes, Minister. Sir, the National Highway NH4 originates from Belgaum from kilometer 00 and terminates at Panjim kilometer 153/00.
The jurisdiction of the Goa state starts at kilometer 84-00, that is unmoored. The entire stretch from kilometer 84/00 unmoored to kilometer 143/00 Old Goa is recently hot mix and is in very good condition. The stretch from 108/00 Kandepar to kilometer 125/00 Ponda is already upgraded to 4-lane, except for one approach at Opa Junction, for which tender process is over and work is likely to commence shortly. Even the stretch from kilometer 143/00 Old Goa to kilometer 153/00 Panjim is also upgraded to 4-lane. Several stretches are proposed for 4-laning in the upcoming annual plan of the ministry. The stretches proposed in annual plan are as follows. Kilometer 84/00 to 97//00, that is from Anmod to Molem, where we are aware of the case where now Supreme Court has given us permission. We have prepared a tentative estimate of 1,500 crores and sent to the central ministry. Second part is kilometer 112/00 to kilometer 108/00. That is from Sugar Factory to Kandepar. That also estimate has been prepared and sent to MOT for 650 crores. The third part is from 125/00 to kilometer 136/00 from Ponda to Bhoma. A proposal of 750 crores has been sent to the MOT. The remaining stretch of kilometer 97/00 to kilometer 112/00 Mole to Sugar Factory is under acquisition. Section 3 is declared. The other stretch from kilometer 137/00 to 143/00 Boma to Old Goa, Section 3D is declared. And after due completion of land acquisition and getting possession of the land, those stretches will also be taken up for 4-laning. In the stretch from Boma to Old Goa in Boma village, a total of 22 structures are getting affected, out of which 4 are residential houses and the remaining are temporary kiosks, gadas, where in Kolli village there are 39 structures which are getting affected, out of which only 4 are residential houses and remaining are temporary kiosks, gadas. In the stretch from Molen to Sugar Factory, a total of 18 structures are affected, out of which 3 are residential houses and remaining are temporary structures, kiosks. I know the importance of the road, Speaker Sir, and hence I have been conducting every fortnightly meetings with the officers to review the land acquisition process as well as the ongoing works in this stretch. I am also constantly in touch with the officials of the MORTH/NHI as well as with Honorable Minister for National Highway, Shri Nitin Gadkari, Government of India, for early sanction of our proposals. And we are receiving full support from the Union Ministry and the proposals are getting sanctioned expeditiously. In view of the above, there is no reason for the people of travelling from Goa to Karnataka via Old Goa Unmoored Ghat to have any fear and anxiety, as this government has accorded top priority of the 4-laning of the entire road, and the same will be completed on top priority. स्पीकर सर, माननीय मंत्र्यांनी जे उत्तर दिला ते जरी तरी समाधानकारक आसा, म्हणून म्हाका एक क्लियर जावपाक जाय की किलोमीटर 125/00 टू किलोमीटर 136/00 पोंडा टू बोमा ह्या रस्त्याचे ड्रॉईंग जावं ज्या पद्दतीन रस्तो वयतलो हे जर समज तर लोकांक जर कळ्ळें जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता लोकां भितर फियर एंड एंग्जायटी आसची ना. काल माननीय मंत्र्यांनी मिडिया कडेन उलयतना सांगलें की लोकांक कळपाक जाय बाबा एक्चुअली 22 स्ट्रक्चर जे वयता बोमाक ते 22 स्ट्रक्चर खंयचे कोणाक इफेक्ट जाता आनी 4 जे पळय ते गाडास वयता ते कितें जाता आनी ते थंय रस्तो कशा पद्दतीन आसतलो की लोकां भितर म्हणटा ते कशें जाता की भंय आसपा जायना, लोक सामके सुखी आसपा जाय. अशा पद्दतीचे माननीय मंत्र्यांनी म्हाका आन्सर दिवचे. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हांव हो इशू 2-3 फावटी असेंब्लीन हांव मिनिस्टर जाल्यार येयल्ला आनी हांवें एश्युरन्स दिल्ल्या हावजान जे स्ट्रक्चर आसा, इवन ती घरां आसा, तांकां आमी रिकन्स्ट्रक्ट करून दिता स्पीकर सर. बिकॉज जे करपाक जाय ते करपाक जाय स्पीकर सर. अशें पळोवपाक गेल्यार आतां काल एक आमी घर मोडलां मालपें, हें चालू आसता स्पीकर सर. पूण आमी रस्त्यार कोणाक उडयना स्पीकर सर. आमी तांकां रिहेबिलिटेट करपाक इवन भाडें
घराचे जे तो टेम्पररी घर जे घेता इवन ताका भाडे दिवपाचें प्रोविजन आमी केला स्पीकर सर आनी आमी प्लॉट करून ताका जागोय दिता आनी स्ट्रक्चराचे व्हॅल्यू आसा तोय आमी ताका दिता स्पीकर सर हो बेश्टो खंयच्या खंय पावता स्पीकर सर हितून भितर म्हाका सरपंच जो बोमा आसा तेणी पंचायतीन म्हाका लेटर केल्लें ऑनरेबल मिनिस्टर CMाक केल्लें आनी हांवें प्रेजेंटेशन दिलां एंटायर म्हजी टॅक्निकल टीम घेवन पंचायतीन आनी एक्सप्लेन केला कितें कितें वयता स्पीकर सर हितून बेश्टो एक दोग जाण बेश्टो गोल घालपाचो प्रयत्न करता हितून भितर कांयच प्रॉब्लम ना आनी खंयचेच डिवोड वचना स्पीकर सर ह्या इश्यूनस हांवें फाटीं दिल्ले आतांय दिता पूण सर्वे नंबर जेन्ना एक आसता आख्खो देवळाचो तितू येलोसो एक्विजिशन जो दुसरे सायडीन करपाक जाय तितू सर्वे नंबर येतलो स्पीकर सर पूण आमी खंयचेच देवूळ आनी कितें म्हणना जी स्ट्रक्चर हांवें आतां ऑनरेबल MLAक सांगलां 22 स्ट्रक्चरांतले 4 रेजिडेन्शियल स्ट्रक्चर आनी उरलेले अशे गटराचे सायडीन ओवरनायट स्ट्रक्चर बांदलेले गाडे हांकां कांयच परमिशन घेवना हें चालू आसा हेका वयल्यान स्पीकर सर हे जे कोण घेवपाक सोदता डायरेक्ट बंद करता रस्त्यार आनी सगळें ब्लॉक करून उडयता स्पीकर सर आनी एक्सिडेंट जाता हेजे खातीर फियर आसपाचें स्पीकर सर सो आमकां दिसता हांवें क्लियर सांगलें आसा हितून भितर कांयच प्रॉब्लम ना स्पीकर सर आनी जे गाडयेर देखून वयता इवन तर तांकां टेम्पररी आमी ऑलरेडी जागो आयडेंटिफाय केला तांकां आमी बांदून दिवपाचे आमी ऑलरेडी केल्ले आसा स्पीकर सर सो दे शूड बी नो फियर एंड एंग्जायटी ऑफ एनीबडी स्पीकर एक फुडले कॉलिंग अटेन्शन हांवें दामिल्ल्या स्पीकर सर बोमाचो इशू म्हाका अशें दिसता की उत्तर जें दिलां हें सारकें ना थंय सातेरीचें देवूळ आहा थंय महादेवाचें स्वयंभू देवूळ आहा हो रस्तो हाडून तेकयता देवळाक स्पीकर सर थंय लाखांनी लोक आकावतात हांव नकळो तो कित्याक प्रेस्टीज इशू करता तो ताजो प्रेस्टीज इशू काय ताजो आनी कोण कलिगाचो प्रेस्टीज इशू हो म्हाका खबर ना पूण हांव एक तुमकां सांगूंक सोदतां स्पीकर सर की थंय 18व्या शतकांचें वी आर इन द 21st सेंच्युरी 300 वर्सां पयलींचें देवळां थंय आहा तुमी हिंदू उलयतात तुमी देवळां साल्वार करूंक तर शकना तुमी कसले हिंदूचे क्लियर कट हांव सांगता स्पीकर सर सर खंयच्या काय पावता स्पीकर सर खंयच्या काय स्पीकर सर हो इशू घेवन हांव दिल्ली सांगला स्पीकर सर सर खंयचेच देवूळ वचना एका कडेन दिसता ते म्हाका खबर ना स्पीकर सर पूण हांवें ऑलरेडी सांगला ते देवळा वचना तो बेश्टो दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता स्पीकर सर आमी स्पीकर सर एलिवेटेड स्ट्रक्चर थंय करता एलिवेटेड स्ट्रक्चर करता स्पीकर सर स्पीकर सर देवळा वचना स्पीकर सर कांयच जायना हेजे दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता स्पीकर सर लोकांक फुडले कॉलिंग अटेन्शन श्री विजय सरदेसाय कार्लोस फेरेरा अलेक्स लॉरेन्स क्रूज सिल्वा स्पीकर सर हे देवळाचो इशू खूब इम्पॉर्टंट तुम्ही ओगी इतलो असो उडोव नाका स्पीकर सर क्लियर सांगला आमकां श्राप पडटलो तो फोन घेतलो कॉलिंग अटेन्शन मांडटा तुम्ही प्रेजेंट करतात आनी हो कॉलिंग अटेन्शन मांडटा कितें सांगता तेजेर कांय गोंयच्या खातीर असो उलयता इशू करूं सोदता ओ माय काटार सर ताका कांयच ना श्राप कोणाक पडपाचें आमकां खबर आहा कोणाक पडटलें कॉलिंग अटेन्शन मांडटा इतले देवूळ ओडून विजय सरदेसाय तुझी कॉलिंग अटेन्शन मांडटा तुम्ही विजय सरदेसाय म्हणना विजय सरदेसाय कार्लोस फेरेरा अलेक्स रेजिनाल्ड क्रुजाचें तें पयलें तुमी पयलींच आमचें नांव घेतात आनी मागीर बस म्हणटात कितें येस Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the people of Goa with regard to road access to their houses. There are thousands of houses in Goa which do not have motorable road access and instead use traditional kacha road access to private properties. The survey department failed to show access to many properties on the survey maps. This has resulted in an increase in conflict in the villages where landlords have been blocking road access to the affected people's home by constructing compound walls. As a result, it is almost impossible for emergency services to access such houses in case of accident or weather-related disaster. The step the government has taken to initiate a statewide exercise to identify such landlocked properties and modify the survey maps to reflect existing access to the such plots. Yes, Mandri. Speaker, sir, the calling attention raised by honourable member is very complicated and needs time to prepare it properly, and many departments are involved. So I seek to answer this calling attention on Tuesday. Yes. Sri Ravi Naik, Minister. Speaker, sir,
काल आमच्या माननीय आमदारांनी सांगले की जे तांदूळ जे आसात ते इफेक्ट आनी हे तांदूळ जे आसात आमचे गुदावांनी 11 गुदांव आसात आनी 11 गुदावांनी तांदूळ बरे आसात आनी एकच कडेन जे आसा दवरले एक सोसायटी आसा सोसायटी नंबर 90 ह्या हितून मातशे ते तांदूळ ते दवरलेले तेंचे गुदावांक सोसायटीच्या ते मातशे बरे जाले थंयच्यान मातशे ते फुगले आनी कितें तरी पेड्डार आमी तांकां सांगलां रिप्लेस करता आनी रिप्लेस करून आमी तांकां दुसरी दिता तो प्रश्न ना आनी दुसरी सोसायटी आसा आनी आसा दुसरी फेरप्रायस शॉप नंबर 50 थंय तशेंच थोडे हें जाल्ले आसा बरो रायस आसा थंय कांय येना तांकां आमी कितें जालें जायत आमी तांकां रायस पावयता आनी आमची टीम आमचे डायरेक्टर आनी आमचे सगळे इन्स्पेक्टर हे सगळे कडेन इन्स्पेक्ट करता आनी आमचे 11 गुदावांनी आमचे कडेन सगळे हे आसा गुदाम बरे आसा तांदूळ सगळे बरे आसात फक्त ते एकच कडेन ते आमी दवरली मातशें हें जाल्लें आसा तिका आमी रिप्लेस करून दिता म्हणून सांगलां डायरेक्टर आमच्या आनी डायरेक्टर आनी आमचे इन्स्पेक्टर सगळे कडेन भोंवता आनी सगळे इन्स्पेक्ट करता तेजें कितें आसलें आमकां सांगचें कितें सभागृहाचें कामकाज 5 मिनटांनी उडयता. आता आमी आजच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रितपणे घेवया. भौशीक बांदकाम मंत्र्याच्यो मागण्यो 21, 24 आनी 62 सभागृहांत मांडच्यो. PW Minister. Sir, on the recommendations of the Governor, I beg to move demand number 21, 24, 62 listed for today to vote of the House. मागण्यो सभागृहासमोर आसात. वळेरी क्रमांक 10 अ, ब, क, ड, ई आणि फ दिल्ल्या संबंधित मागण्याप्रमाणे श्री विरोधी पक्षनेते युरिया लेमाव, आमदार श्री क्रुज सिल्वा, श्री एल्टन डिकोस्टा, श्री वेन्झी वेगस, कार्लोस फेरेरा, श्री विरेश बोरकर, विजय सरेदा आणि आपले कपात सुजन मांडच्यो. Yes. Speaker, sir, I move cut motions to the demands listed for today as per list number 10. Yes, Sri Vijay Sir. Cruz Silva. Madam. Speaker sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 10F. Yes. Honorable Speaker, I move cut motions to demands listed for today as per list number 10D. Because I move cut motions to demand listed for today as per list number 10E. Sri Cruz Silva. Speaker sir, I move cut motion to demands listed for today as per list number 10C. Because I move cut motions to demand listed for today as per list number 10A. Elton de Costa. Speaker, sir, I move cut motions to demand listed for today as per list number 10B. अपोजिशन सायड म्हाका दिसता टायम जो आसा न्ही थोडोसो आमी रिस्ट्रिक्ट करचे पडटलो कारण 8 नंतर दर दिसाक आमकां येवपाचें आसा कामाक कामकाज सुरवात काल कंट्रोलाक आयलें पूण पयर जो आसा न्ही कालचे भशेन आजूय कंट्रोलाक येवपाची आवश्यकता आसा. एक मिनिट. स्पीकर सर, तुझे परमिशन घेऊन एक मिनिट. स्पीकर सर, एक मिनिट. आता हांव वेळे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक कट मोशन बिफोर द हाऊस. स्पीकर सर, काय ना, तुम्ही आफ्टर लंच घेता न्ही? आफ्टर लंच घेता पण अपोजिशन सायड रुलिंग सायडी मातशें तुमी कंट्रोल करायचं. आम्ही काल केला न्ही, आता ऑपोजिशन सायडीन मातशें मांडू सर. स्पीकर सर, आणि 3 मिनटां. येस, कोण उलयता? आफ्टर लंच. येस. सभागृहाचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयांतल्यो ताज्यो आनी महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लाईव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह. नव्यो खबऱ्यो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतीक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लाईव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह.